प्रोड्यूसर डॉमिनिक डिमेनो, या तियात्राचो रायटर एंड डायरेक्टर कॉमेडियन की आगुस्तिनो सुरी कोतात आपलो तियात्र माय पायचो कायदो. तिकडी चोटावा मुली आसा दिरी ना जाल्यार मागली तिकडी चोटावा. Bapuy kota sambalta kudico आपल्या काम घालून बापान हाडलेले सोडून आवय भुरग्यांक घालता मोडून भुरगीं सोडून आवय बापायची बेगी तो मातून लोक पोटान कापून म्हणटा मोठो त्या माय पायचो खून भुरच्या आवय बापायक नाका तूं पुचालो लपून ल्हान मागता तशें वळें घालता गोपार मोनांदू ल्हान माता तशें बोळें घालता ही गोपार मोनांदू. घराची बुरयाद घोटनातून घोडते मदीं पोखता ते कुडीत मेवता तशी कोणूय भितर सरता तरी पूण घोडा सांबाळपाक आवय बापाय दिसतात मोता आवय बापायन बांदलेले व्हडे कोणूय भितर पडटा भुरगीं बरीं जाल्यार म्हणटा माय पाय देखिल्या बरी भुरगीं चोरां जाल्यार म्हणटा माय पाय शिकवया करून चोरी या तियात्रान कितें घडटा तें तुमी नकळो करी देखून माय पायचो कायदो तियात्र पळयतच कवतली स्टोरी हो तियात्र मन लावन शांती गोंयांत घडोवन ती स्टोरी हो तियात्र मन लावन शांती गोंयांत घडोवन ती स्टोरी. फोन करू काय टीव्ही चॅनल सगळे न्यूज पेपर छापून हाडटा बेसर धुडवाचा विवास करून जाय पेपर हाडून काकारी ओ काकारी एक बाय ना हे कावल्या केन्नाच हो म्हणपाची ना कादरीन आयको घेता गो तुका ना आयको घेना आता तेरी सगळं आता काकारीन आयको घेना तुका झाडू घेऊन किती घेऊन जात तो तुका झाडू मारता गेला फाटल्यान झाडू मारता न्ही हांव बसलो मी हांव सगळो झाडू घेऊन म्हाका मारता ओकेच किती उलय राखा झाडू
तुवें मुचार मातात आतां सांग कितें करू करू तूं म्हाका जाणा मुगो कातारी चालूच तुका आनी कितले फावटी सांगूंक जाय म्हाका कातारीन म्हणून नाकाय म्हणून कॅथरीन म्हणूंक जाय ना तुज्यान म्हाका जाता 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 मागीर कोण मागीर मातशें कोत्ता भितर वच परत भितर होय, परत. कित्याक कॅथरीन म्हणून म्हाका वाटटा गरज ना आतां आयल्या सांग कितें करू करू तूं म्हाका हो पेपर हाडपाचो फाल्यां जावन बंद करपाचो कितें आगो राती टीव्हीचेर येतात ते सगळे न्यूज तो छापून हाडटा कित्याक बेश्टो दुडवाचो विद्वास करुया पेपर हाडून आनी मरणाचे आनी तियात्राचे कसो पळयतलो तर तूं आगो कोण मेला आनी कोण जाला ते पासून तुका मोबायलार फेसबुकाचेर पळोवंक मेळटा तियात्राचेर पासून आतां फेसबुकाचेर येता म्हाका दिसता थोडे दिसांनी हो पेपर बंद जातलो कित्याक तुका सगळे मोबायलाचेर पळोवंक मेळटा एवरी लायफ ह्या मोबायलान जाय त्या जाणांचे बिझनेस बंद करून उडयला सारकें आं तुजें मोबायल हातांत दवरल्यार तुका सगळें पळोवंक मेळटा लायव्ह पावसा फाल्यां तर पेपर हाडपाचें बंद बंद म्हणजे बंद बरें बरें बरो दीस दिव कार्लोस बाब आनी कातारीन बाब ओय तुका जेजू करपाचें आनी न्यूज वाचून आसली काय हा सारखे खोटे ना आनी हो कोण हो सातवा साखरामन मिलेलो जरी हो अगो तुका जर जाले वय काढलोस गो आमकां सांगना मगो तुझ्या काजाराक तुमच्या न्हू आमगे हशा माय पाटी तू सांगलो ना काजार जाता म्हणून कितें आपल्या काशा मायकाक पासून जमना तुमी कासा जाता म्हणून ना न्हू कितें कित्याक आम पळोन वचून काडलो जाल्यार पळोन गेल जाल्यार सांगलो वयतली तेका लागून काजराक कोणाक सांगलो ना पळोवन वचून काजार कित्याक जाली तर तुमी तुमच्या मायपाची आटकोळ लागली तुमच्या काजाराक ही सारकी रेडी आलो आम काजर ती रेडी असली जाल्यार तुमी पळोवन वचून कित्याक कासा जाली तर देसपय जाला गो काजार म्हणून देसपय सारको चढो जातो फोटोग्राफी व्हिडिओ शूटिंग आणि रेस्पेरा गाडी मुळ्या जॉयविना घेतल्या जाता सुमार 2 लाख ते भाशेन ताजो वावर आहा ते भाशेन ताजी फोटोग्राफी व्हिडिओग्राफी आदी तो एकलोच फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफी करतालो पयलो तो व्हंकलेगेर वतालो व्हंकल न्हेसली बेसांव घेवन जाले उठो धांवत मागीर तो न्हवऱ्यागेर वतालो आतां तशें ना आतां व्हंकलेगेर 5 जाण फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफी करता आनी सेपरेट 5 जाण न्हवऱ्यागेर फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफी करता इतल्याचेर जावंक ना तुका जाय तसली कार दिता तो काजाराक उठो 2 लाख पाव ताच्या वावराक सारखे सारखे हॉल बेड सोरो म्हळ्यार नोकरी आल्यार काजार जाय पूण पळोवन वचून कासा जाली जाल्यार लोक तुमच्यो खबरो करतात न्हय लोक कोणा खबर कोणा ते सांग म्हाका लोक आजकाल एक पाद्री देखून खबर करतात ना जाल्यार ते देवा मुड्यार उद्याक सोडाय ना न्हू आनी तेच पाद्री सांगलो मिसा ते भाग घेयने घेतात मागीर आतां तेंका भिवन आम रावलो जाल्यार आम काजार जावपा पावपाची अरे लोक आमकां पोशिकारी लोक आमलांकू बरें जाताली तुमी आमगे हांगा कित्याक आयिल्ली तें केन्ना सांगतली सांगा ते कालच पावट विके कोण हालसा न्यू बिझनेस कमेस करता होय. तेका लागून तेका तुमगे तीन घेनिलो न्ही तेक तुमकां इंट्रोड्यूस करून गुड कॉंग्रॅच्युलेशन बाबा पोरमी म्हणजे तुका खरें म्हळ्यार आतां जण एक आप आपले बिझनेस कमेंट करून जाय Correct. गव्हर्मेंटाचेर पातेर रावले ना गव्हर्मेंट तुका सर्वीस दितलो म्हणून Right. हो गव्हर्मेंट आतां आमचो गोंयकाराचो न्हय भायल्यांचो जाला देखून बाबा तूं मस्त बिझनेस कमेंट करून दिता फाल्यां जावन मुगे बिझनेस सकाळची 5 स्टार्ट जाता आनी 8 म्हळ्यार काबार सकाळची 5 स्टार्ट आनी 8 काबार होय. फकत 3 वरांचे बिझनेस होय. कसले बिझनेस होते हांव घरांनी न्यूजपेपर सप्लाय करता तुमी डेली घेताय न्हू न्यूजपेपर ना ना आमी घेताली पूण फाल्यां सावन आमी तो न्यूजपेपर बंद करपाचें चिंतलो कित्याक आगो टीव्हीचेर येता ते सगळे न्यूजपेपर छापून हाडटा पेपर घेवपाक बंद केलो पळय तुम टीव्ही चोवपाक कित्याक बंद केलय कित्याक पेपर वाचून जातली तुमच्या पेपरा यूज घालून जाता टीव्ही चोवन जातली तुमच्या टीव्ही यूज घालून जाता टीव्हीचेर तुका सगळे लायव्ह पळोवंक मेळटा आनी पेपराचेर फकत फोटो पळोवंक मेळटा तू म्हाकाय लायव्ह वचय सांगले ते काय तो पेपर सप्लाय करून गेला परस एक मोटरसायकल घे आणि कमरा कडे गबल्यामध्ये भाड्यात घे म्हणून ऐक ना गबल्याने आपण कित करतो त्या बसलो काका निंबन मग एक सांगू तुमगे ते चेड्या जिजसा खबर ना उली वाटो जात जाते सोयल्या आमचो पू जिजस बँगलोर शिकतालो आता त्याचे शिकप काबार जावन तो परवा घरा पावता अच्छा बेंगलोर बेलगांव सारखे बरें शिकयता आमगे गोंया पाड पडटे पूण गोंया न्हू उडी कितको मागपा जाय त्यो बऱ्यो शिकयताय गोंया उडयो मारून शिकयता कसली उडयो मारून शिकयता बरें समजूंक ना तुजी
ये पार्टी आसा ते पार्टी आसा ये पार्टी सकाळ 8 काँग्रेसी हालता MLA सांची 5 उड्या बीजेपी उडी मारता ये मला तुझ्या ओय हे उस बार को शिक्षा तुमके चलो तेगे मुको दळवाला लागची तुझी ओय आणि तू लास्ट टाइम पैसा 4 पडली बोल्या आता येन बहुत कांचोय ओ पातपोळच घेत बोलता आणि वर निरपोळच घेऊन आव बोलता एक सांगा जीसस म्हणा किती वेळ तुमचे का आणि आम्ही नाव असू नाही आम्ही होय आम्ही एक फावटी जेरुसलेम गेलेली आमकां आतां जावन 10 वर्सांपासून आमकां भुरगे नासले आमी जेरुसलेम गेली आनी जेजू लागीं आमी भावार्थान मागली आमकां एक भुरगें दी म्हणून त्याच म्हयन्यान एक भुरगें जालें आनी आमकां पूज जालो ताकाच लागून जेजू लागीं आमी भावार्थान मागले आनी जेजून आमकां दिलें म्हणून ताका आमी जिजस म्हणून नांव घातलें तेसला जेरुसलेम गेल्या मुगे जाता दिसता जेरुसलेम गेल्यार भुरगीं जायनात पूण जी कोण जेजूचेर भावार्थ दवरतात आनी जेजू लागीं भावार्थान मागतात तांकांच जेजू भुरगे दितात तुमकां जेजूचेर भावार्थ आसा एक सांगा जेजूच्या गावात कोण दरू पोटा काय भुरगे जात्री दरू पोटा ये बायले आपली साखराम येता गोवाचेर वावर ना त्या भायर ते म्हाका डेली चोयता आनी चोयना जाल्यार जेजूचे कितें विश्वास बसतले तू तेस्ता का चोयले तू झुटवट आणि बाहेर दरपा तो सांग म्हाका शर्ट आणि पॅन्ट घालून तू चाय दादूले दिसत तू ना जाल्यार तू चोयतो ना हारे शर्ट आणि पॅन्ट घाल जाल्यार मोठीचे एक पान देलो का दिसतली तुमकां आनी जेरुसलेम वचून कसलोच फायदो जावचो ना पूण जेरुसलेम वचपाक बी आमकां इतू दूर ना पूण जेजू जाय जाल्यार एक दीस जेरुसलेम येता आमी जेरुसलेम अरे, सद्यात आमी या न्हू पळय सुराले सोमाराक आमी जेयनाय होय आमी जेयनाय मंगळाराक आमी नावनाय होय आमी नावनाय बुधवाराक आमी न्हिदनाय होय आमी न्हिदनाय एक दीस सोरो बी नासतना आमी नावनाय इरे इल्लो इल्लो गेरे सोरो जिवाक बरो हे गोठवो नांदोले इरे गुरगुर्रे तुमकां नाका जाल्यार सोरो म्हाका दी रे तुमकां नाका जाल्यार सोरो म्हाका दी रे लोंग आयले आतां म्हटलें आम दोगांय कोण काय म्हूण आम दोगांय भाव म्हजें नांव टायगर आनी म्हजें नांव लायन हे मायंडपण आमकां नांव घायलें आम भितोय लोक भितोय म्हूण पूण लोक खंय भिता लोकां थंय आम भिताय फकत भिताय ते बार वाले तो थिंग देराको गेल्या ती शटर बंद कोताय नाही सांग ते आनी कितें सगळें सांगता काबार करून म्हाका सारपाची आमी दोगांय भाव हे सगळो सगोड जाणा पूण कोण म्हणटलो आम एक पाय गेले पूत आनी एकू रगता भाव म्हणून चेक नशिबा ब्रदर म्हणू ना. कित्याक तूं चोपा सारकें तवशें दिसता आनी हांव चोपा बेलगांवची काकडी सांगता की दिसत ती काय तू जाणा कितें तू जाणा लोक आमचे होबरो कोताय म्हणून लोक आमचे खबर कोताय आमच्यो दोगांयच्यो इतू डिसेंट फॅमिली लोक खबर कोताय तो डिसेंट आम सारखे कितें खबर कोताय लोक आमचे होबरो कोताय आम दिसा भाव दीस ना जाय पूण राती पिल म्हणटोच आम सोऱ्या पाव दिसताय म्हणून अरे ब्रदर हे लोकांक तर घेवन बसले न्हू आम आमगे संसार करून बाबा ना हांव तुका सांगत हांव कितें? लोकांक आयकोन आम आमगे स्टेप लावन मारता न्हू कसो स्टेप ते म्हणजे आमी सोरो पिवपा सोडपा न्हू सोर पिवपाक जाय अरे लोक दोन तोणाचो मुखार एक उलयताय फाटल्यान एक उलयताय कांय जाण लोकांनी कित्याक तें बेबद्या सलाम मारूं जाय सलाम कित्याक ते आमी आमगेलो जीव दिसता काय आमगेलो लिव्हर डॅमेज कोन्न आम तेंगे घरा पोसताय दिकू होय रे आनी त्या कॅटेगरी हांव पयलेत बाबा जाल्याची हांव कितू घरात बसलो ना जाय तू पिवन कितू भार म्हणजे चलताय ती झाड तू आनी मार्क्स तुम केन्ना आयकलां कितें काय ते आमी कोण कोणाचे सत्कार करताय फेलिसिटेट करताय पूण काय त्यात एक बेबद्या सत्कार केलो केन्ना पळयले ते कोण कोण आमडायलेचे चादर तरी हाड घाले रे बाबा पिताय तेंचेरी आनी सत्कार कराय फेलिसिटेट कराय म्हणूंक जायो
कायद्याने भेपद्याचो म्हणून बांधू जाऊ कोणे बांधिला रे कंपल्सरी हांव होय कोण बांध नाही बरे बाबा आमचं कोण चिंता आज कालांगुटचोय होय. रोनाल्डोचो म्हणून बांधिला होय, सारकें. रोनाल्डोचो होय. रोनाल्डो कालांगुटचो पूत मागीर? कायद्यान कालांगुटचो पूत मुटायचो आमगेलो ब्रुनो कुटिनो सारकें ब्रदर सारकें कालांगुट ब्रुनो कुटिनो पुतलो बांधू जाय आसलो रोनाल्डो कित्याक बांधिलो रे मागीर? कित्याक बांधिलो आता पळय रोनाल्डो गोंया हेळो तरी येयला आमकां हेळो येय नाका आपल्या म्हणून बांधिलो तो तरी चौपा यो बरे बाबा यो बरे तें बरें खबर ना तूं बांदूं तेच सुवाते म्हणतो मुज म्हणून बांधलेलो न्हू एक बाटली गिनेस करून तितून तियात चौपा येवपाचे जालेची तेच करे मरे तेच करे मग दादा म्हाका एक सांगते हांव सगळें जाणा पूण आयज पासून हांवाक वरां थोडे आत्मार कितें आयशाय चल चल आता ते किती आहाय त्या नाका पण हांव तुका सांगता हांवें स्टडी केली ते भाशेन काजार जावन फायदो जावं कित्याक काजार जावन फायदो ना अरे काजार जातो जाल्यार न्हू तुवें पयलें 7-8 वर्सां न्हू काम करून दूड एकठांय करूं जायो मग एकूच दीस 60-80 लोकां हड्ड्याचेर घालपाक बरबरी जेवण बरबरी सोरो आनी इतलें न्हू जॉयनिंग काय 2 लाख थिंगा 2 लाख रुपया काय हड्ड्यार घालूं बरें ढाम मको मागीर कसा बाबा काजार जाय न्हू लोक जेयताय म्हण कितें करे बाबा केन्ना चोय नासलो पासून जेयताय एक खूब प्लेटी मरे येतो मासा कूड खाताय तेजुल्या पुडिंग खाताय तेजुल्या कास्टर्ड खाताय तितूनच मरे पुलाव खाताय आनी सोयीत आसा मरे एक बेबदो स्विमींग पुला पावत दिसता बरो दीस दिवन तुमकां दोगांय रोगदाचे पावट देवान तुजेर आपल्यान भेसाळ घालूं आनी आमोरी जाता म्हळ्यार तुमचे रसाव नाच करूं मागून म्हणून ना अरे वादोगात बीक उडयतो मरे तो तू हा आवय जाय पण मरे मोफत आयक कोण जाणे होय. आम केन्ना चोयलो ना कितें चोर स्वताय कितें बिकू कोणाक तू कोण सांगला म्हाका बीक घाले म्हणून तुवें सांगितलं रे बीक म्हणून अरे ते बीक म्हणले मुगे आड नाव तुम्ही उदय बेंबरे मुटे होता अदोगाताको होय उदय भेंबरे ओय म्हणजे बेंबरे मुटेगे आड नाव त्या किती नाका बेंबरे होता आड नाव असते की दिसतो हा कितें गमलो हांव तुमकां सांगयला तुम्ही दोगांय रक्ताचे भाव भाव येतना झगोणा काय कित्याक कारण बरे भाव भाव झगोडले केशव आज तिकू कोटर पेंडिंग आहे त्या भाव भाव झगोडले घर कामा झाली त्या भाव भाव तुमच्या पाळ्यात होते पण अजून केशव कोटर चलताय त्याक लागून तुमकां सांगता केन्ना दिसले घरा हाटी करपाक तुमचे मना येयले जाल्यार तुमी दोगांय बरे आसतो करे त्या बरे आसतो जीव जाता न्हू ती दुश्मन जातली सांग पयले पाट चोयता ब्रदर आतां बाब घर करा भोव डोर टू डोर भोवन सांगताय न्हू झगडा काय म्हूण काय ध्यान आतां वता रे भाव भाव झगडोले अरे हांव कसो अदोगात न्हू कळ्ळें न्हू हांव हेरां भाशेन न्हू कळ्ळें मरे तुका जाय ते तेश कोण दोतोर मागताय न्यू दुयेंस येयल्या करून जाय जाय तो पुलीस मागताय ए चोऱ्यो मर्डर जाल्या करून जाय अदोगात मागताय भाव भाव झोकोण केस आपल्या वर येयल्या करून पूण हांव तसो मनीस न्हू आनी तूं जाण मरे एकल्याकूच संवसारांत जाय सगळे गिरेस चालवले देवा जाय जालो जाल्यार त्यो सगळे गिरेस कोता जाय दोबल्याक देवागे खूब देवान कोणा सांगलो ना म्हाका देखून सांगलो ना आनी हांव नको दिगंबरा सांगितलं जाल्यार इन्फॉर्मेशन तेको एकल्याकूच जाय आख्ख्या सगळो लोक गिरेस काय बोललो कोणा ते चोरा चला कितें चोरा कित्याक म्हणजे सगळे लोक भांगार काय भोवली म्हणून गिरेस नाही ते चोरू मेळटा न्हू पका पका पक्कून आतां सोदूं पडय कोण गिरेस कोणाक कितें ना ते हा ते तुगली हांव तकली ना तेका तुवें केन्ना आयकला हो मरे आतां पेट्रोल घालून वयतलो मागीर उंच पेट्रोल तोच येतलो तेन्ना LIC कोताय जाणा विजिटींग कार्ड दिताय ते नोकरी आसल्या मुजुगडास करया म्हूण तेच तो येयला खबर कोताय हांव तेसो आतां गादू अरे वर्सा आख्खे वरस भर हांव कामाक आसता कोटान फकत वर्सा एकूच दीस हांव कोटान वचना खूंय दिसतो वरस काप जाता दिवस हांव ओल्ड मॅन जावन बसता कोट घायलो आसत न्हू तुजें घाताय न्हू दोतोरी ना तरी जातो तू हिंग हा आणि आम तुके ऑफिसा वस येताय वस येताय 8 दीस आठ दीस जाले जाले. हे जोडी लोक मारलो हा अफसा चाय सांडून न्हू घराची डुप्लिकेट करपा न्हू दोतोर डुप्लिकेट करून दिलोली मागीर? आज हाडून गेला तेगे बायर सांगला तो डुप्लिकेट चाय कोता तो सांडून जायतें आहा ते गोंयांत आम्ही येलो एक्चुअली पूण तेच्या पयलीं म्हाका एक सांगू आतां आमी तेंगे घरान भितर जाल्यार मरे तेणे आमकां यो बोस म्हणून जाय यो बोस म्हणून तेंको कदेल आसले बिलची घरान कोदेल ना कोदेल ना मानून घेता बाबा यो चाव तरी पियाय अरे चाव पिये तुमको म्हणपा ते केन्ना चाव पिये तेगे पिसू कमी आसता ब्रिजराचे आमी केस घालपाक येता ती तेंचे बी केस घालपाक. आमचे आमचे किस घालूं
हेणी कितके जाता तू सांगू किती चालते आता 3 वर्ष झाली होय हेणे आमका बाय केल्या होय आता बायची उदक काढपाक गेलो न्हू होय. आमकां उदक दिनाय अरे तो दिना झाल्याची 3 वर्ष तू बाय केल्या उदो बी नाही होना पोटे कसा म्हटले कित्याक तुमच्या का बाय केल्या 3 वर्ष उदो बी नाही म्हणजे कितना दिनाय सत्य कर दिनाय बाबा काय आमचे खबत बाय दिया उदो दिलो ना फाईल सगळी दाखवतो फायलो आहे जास्त दिलो इथे ही झाल्या बाईची फाईल होल झाला असपाची दाखवतो पण लोक उघडा तुमचा सांगाल जाता येईल 3 वर्षात तुम्ही त्याका पाय दिल्या बाय दिल्या उदो बितो आगे तुमडे ते गेलो 3 वर्ष देखून तुम्ही ते पाय तुमच्या उदो कित्या दोले आळ हारे कोण एवढे असतात ते का बळे रूम बळे दिला राहते के बाळगी नाही बचस कुत्ता बाळ द्या बिगर दिनाय सत्य कर राती को जाऊन सांग किती पिऊन किती दाखवत तुम पळे याच्यात उडवत आहे नो सऱ्या नेटाची उडवत आहे एकच काम करे भय पडा दोघांचा किती सोरो सोडा प्लीज तुम दबाई मु सांगता हो सोरो सोडा सारखे तो तू सांगत आहे हां. पुत्र त्याचे मानून घे सोरो सोडा आबा रागण नका वर जातले रेस्पेक्ट आहे सरळ सोडा सांगितलं म्हटलं बरे ते मासे चेंज जात आहे एक सूत्राचे बिल नाही सोरो सोडा सोडा वर जातले होय आता थँक्यू रुद्रा मान दिला रुद्रा तुला मान दिला ओके ओके क्लिअर समजून ना रे सोडा सोडा गुड मॉर्निंग सर गुड मॉर्निंग दादा कसं असायचं खूप दिवसांनी पळयलो हांव एकदम बरो आसा सर आनी सर तूं कसो आसा आनी तुजे बिझनेस कशें चलना सर सच सांगचे म्हणल्यार सर तुवें केन्ना तरी फोट मारले आमकां तुज्यो असल्या विश्वासिष्ट स्टाफाची म्हाका अजूनय गरज आसा आनी आतां कितें करताय तूं काय ना सर घराच आसता गोडच्या कामाक वर्गांनी आदार करता आनी तुमचा पूत तूं सर सॉफ्टवेअर इंजिनियर जालो फाल्यां पावता बेंगलोराक कांगारा सॉफ्टवेअर बोर्डी तुका तुज्या पुताक कारण एकदाच पूत न्हय का तुमचो होय होय सर आनी कसली गरज पडली जाल्यार म्हाका फाटीं सरो नाका बरें करूं सर आतां तुकाय सांगता घरा बसून बेजार आयलो जाल्यार हांगा सर्वीस सोदूंक वचूं नाकाय डायरेक्ट म्हाज्या ऑफिसान येवन तुज्या कामाक लाग देव बरें करूं सर कारण म्हाका अजूनय तुज्या असल्या मनशाची गरज आसा थँक्यू सर तर येता ओके सर थँक्यू देव बरें करूं सर देव बरें करूं एकदम बरो मनीस खरेंच एकदम बरो मनीस आपल्या स्टाफामध्ये केन्नाच तो वेगळो सार करिना भेदभाव करिना एक अकाउंटंट जाय एक क्लर्क जाय एक पिऊन जाय सगळ्यांक एकेच नदरेन पळयता एकदम बरो मनीस बरें कोण आनी कोणूच आयलो काय अच्छा आनी कितें जालें काय हांव घरा लागीं 5 मिनट ना जाल्यार हाका घर खावंक येता दिसता हॅलो कालू सुकूय आसा वाटेर आसा गो वाटेर कित्याक आसा तूं तुका घर ना आगो वाटेर तुजे घरा येता वाटेर पावला फाल्यां आमचो पूत घरा पावता म्हूण जाणाय न्ही तूं फाल्यांचो दीस येवंक आयचो दीस पयलीं काबार जावंक जाय म्हणून तूं जाणा न्हय आगो आतां सकाळची 10 वरां जाता थंयच आसा आनी 14 वरां उरल्यात आयचो दीस काबार जावंक आख्खें घर साफ करूंक जाय आनी बाबाचो रूम साफ करूंक जाय म्हूण जाणाय न्ही तूं बाबाचो रूम काल साफ केलो हांवें केलो आनी आनी घर साफ कोण करतलो तुका सांगलें न्हू येता म्हणून हांव हा दवर फोन दवर कामाक वेतालो तोच बरो आसलो दिसता हो घरा लागीं आसलो तर बायलां खातकुतल्यो खातात अशी आमी ना तेन्ना गोंयचे सगळे कामार एकलीच करून काडटा परत आनी कितें जालें राजे? आगो येता म्हणून सांगलें न्ही तुका येताना उगडासान आयचो न्यूज पेपर हाड न्यूजपेपर ओय आगो न्यूजपेपर आमकां नाका म्हणून ताका सांगून जायना ताचे सगळे बी क्लियर केले हांवें अरे न्यूज पेपराचेर आमच्या पुताचो फोटो आयला होय कितें आमच्या बाबाचो फोटो न्यूजपेपराचेर आयला होय तशें जाल्यार घेवनच येता तो न्यूजपेपर होय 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 येता येता
उजव्या हातान दान दिताय ते तुझ्या दाव्या हाताक पासून गमक जायना पूण थोड्यांक पब्लिसिटी करी नासतना गोरिबांक दान दिवूंक मातूय उमेद येना ब्राग दिताना मेजा पोंचाल लिपोवन दितात थोडे नाव सोडूंक दान दितात गुपीत दिना 500 रुपयाचे डोनेशन दितात आनी 5,000 रातचो बोबाव करतात वेळ लायना भिकाऱ्याचे खोट्टेन भीक घालून तोडी वडपण सोडून फोटो काडटा उरलेले जेवण हाजिरान दिवन फोटो व्हिडिओ काडून व्हायरल करता गोरिबाक म्हणून डोनेट करून ताचेर आपले नाव घालून व्हडले मोर सोडटा मोत्री लोकांचेच लोकांक दिवून आपूण हिरो जावन आपणे केला म्हूण उठ्ठा वडपण सोडून डोनेशन दितात तांकां देखशिको एकादार मुरचे पडटा श्रीलंकाच्या गरीब बुरायती भुगावान कांय वर्सां फाटीं घडल्या ही खबर खोरी त्या गांवांत जायतो लोक जेवणाक पावदिशेर पावलां तर उदक पिवन दिसारी गांवांत तांच्या एक व्हडलो तुडवाकार आसलो ताचेशी वचोन जेवण मागोन बोब मारी तोय तांकां कांयच दिनासतना धांवडायतालो वचोन हातूर बेगडायतालो ताकून सुरी गिरेस मनशाच्या घरा सामकार पसरकार आसलो सगले पळयतालो त्या गरीब लोकांक आपोवन हाडून पसऱ्यान आपल्या भितर घेवन वेतालो तांकां जेवण रांदूंक जाय तितल्यो जेवणाच्यो वस्तू फुकट व्हरून दितालो हे पळोवन गांवांतलो गरीब लोक पिकेक गिरेस मनशाच्या दारार वेतालो जेवणाच्यो वस्तू फुकट दिवून पसरकार आपूण ओदीक खुशाल जातालो अशें सुमार 23 वर्सां मेरेन चलोन उपरांत मरण येवन तो गिरेस मनीस मरता गिरेस मनीस मेल्या उपरांत वो पसरकार फुकट जेवणाच्यो वस्तू दिवपाक बंद करता फुकट सामान दिवपाचें बंद कित्याक केलाय गरीब लोक एकसारको सरकाराक विचारता हांव सामान फुकट दिनासलो पूण ताचें गिरेस मनीस दितालो सोद उक्ते कोत्ता आसलेल्यान दिनासलेल्याक दिवंक जाय दान करप बरी करनी उगडासतो पूण नांव सोडूंक दान करिनाका मोगान दी गरीबाक कितेंय दिताय तो कितल्याय लाखाचे डोनेशन दी दोन दिसांनी ताचेर घालता विसो देखून गरीबांक दान कोत्ताय ते लोकांक दाखोवंक न्हय पूण ते देवाक दाखोवंक नांव सांगोन डोनेट कोत्तेल्याहून बेलविशेर म्हणून दान दिल्यार आसा वालो नांव सांगोन डोनेट कोत्तेल्याहून
वेलविशर म्हणून नाम दिल्यार सवालून बरो देखणार म्हणून दिल्यार सवालून गोंयकाराच्या जाग्यान येऊन घुसलो 13 वर्सां कोर्टान केस ते झुजता केल्लीकार गोंयकाराचो जागो खाऊन बसलो गोंयच्या गव्हर्नमेंटान निटाचे आगोन सेटलमेंट झोनान घातला कायदो
घरा पावता देखून एकानीस गोशेन माता ना आवय ताका वेगोंग रावल्या कालीस मोजे ओलेन सुपान ना कुशाल हांव जातेनी येता पळय तेन्ना वाटपून ताची रावता नको पूत घरा पावतलो केन्ना सॉफ्टवेअर इंजिनियर शिकोंक पूत बेंगलोर गेलोलो शिकोंक करूंक कोट्टा तो आदार दिलोलो आवडे आमचे जाय पूत शिकोन म्हूण मनीस जातलो जाय आमकां पुतान आमचो बरो सांबाळ केलोलो जाय आमकां पुतान आमचो बरो सांबाळ केलोलो आयज म्हजो पूत आपलें शिकोवप करून घरा पावता हे म्हजे दोळे आशिल्ल्याक म्हज्या पुताक खूब सॉफ्टवेअर इंजिनियर जालो म्हजो पूत त्याच पासत ह्या दादल्याक हांवें सकाळीं फुडें बाजारांत धाडलेलो एक 20 सोड ना तर एक चोनाक तरी घेवन यो म्हणून कारण 20 सोड्यांनी चोनाक ताचे सारकेच फेवरेट आयज कितले तेंपान म्हजो पूत म्हज्या हाताची घोस्ताचें जेवण जेवतलो पूण दादलो पावलो खरी खंय अबय हांव तुजो दादलो घेवन बाजार सगलो ओय कित्याक लागले 20 सोडो चोडा किशोर 20 सोड रांदून उचारलाय तूं सांग बाजारांत कातारीन बाजारात इसवण फकत कातरून दितात हा. रांदून कोण दिना जाल्यार वेळ कित्याक जाला तुका ह्यो जाणा न्ही तूं आयज आमकां पूत येता म्हणून ताकाच लागून इसवण घेवन आयला न्हू गांव तूं जाणें काय गो आयज कितले दिसांनी म्हजो पूत म्हज्या हाताची गोश्टाचें जेवण जेवतलो जाणा सदांच म्हणटात न्ही कितें म्हणून मायक मोग आपल्या पुताचो आनी पायक मोग आपल्या धुवेचो पूण तुका पेटला कित्याक आमगे तूं तूं ना त्याच पासून तुज्या पुताचो मोग कोता न्ही गांव कालूस आतां आमचो पूत वाडून काजाराचो जाला एक बरें चेडूं सोदून आमी ताका काजार करूंक जाय म्हणून अशें दिसना तुका दिसता कोण चेडूं आसा तुजे नदरेक तूं जाणा कातारी राती म्हाका सपन पडलें आमच्या पुताची तुका पडलेली एक तुरी सपन आयज पासून सोद जाला कालूस आयज पासून जावंक ना फाटीं तुका सपन पडलेलें केपें गणेश उच्चाचे लॉटरीक तुका BMW कार लागली ओय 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 लागली तुका काय ना त्या उपरांत आनी एक सपन पडलेलें की तुका 50 करोडाचो लोटो लागलो ओय म्हणून ओय ओय लागलो तुका लोटो ना कालूस स्वप्नात सोद जातली जाल्यार मनशां न्हिदोंक पावना जागोच रावंक जाय अशें म्हणटात आनी रातची पडलेली स्वप्नां दिसाची सोद जालेली जाल्यार तूं जाणाय मनशान फकत तुजी सगळी मेलेली परत घरा येतली असली अशें म्हणटात ते केन्नाच आयकोंक ना तुवें आयकोला आयकोला कातारी आयकोला? पूण जाल्यार? हे पावटी हांव मातसो भियेला कित्याक ना म्हाका राती पडलेलें सपन सोद जाय म्हणून सपन सोद जाली जाल्यार कित्याक भिवंक जाय अरे ही तर कशीच खबर सांग कसलें सपन पडलें तुका आमच्या पुताचेर सांग कातारी राती म्हाका सपन पडलें कितें म्हणून? आमचो पूत आमकां सांगो नासतना आनी आमचे बेसांव घेनासतना काजार जाता आनी आपले बायले घेवनूच घरा येता कितें जालें तुजें सपन केन्नाच सोद जावचें ना कालूस म्हजो पूत घोडेक तुका सांगनासतना जाय पूण म्हाका सांगनासतना म्हजे बेसांव घेनासतना केन्नाच काजार जावचो ना म्हजो पूत पूण कातारी म्हजो पूत तो कालूस तुका गोंय तुज्या रक्ताचेर विश्वास ना जाय पूण म्हाका म्हज्या दुधाचेर पुरो विश्वास आसा रोगतावन दूध काडनासान मजबूत जालें तर तें कितें जावं पूण राती मात म्हाका पडलें तें सपन सोद जायना जाल्यार केन्नाच जावचें ना हो इसवण हांगाच मोग जातलो आगो राणी ना तुजो पूत केन्नाय पावोन सोदतलो तूं नाका जालेली स्वप्नां पडटा तें सांगतालो न्ही म्हाका म्हजें सगळें रेडी आसा भितर फकत एक दिसाक रावतालें हांव दुनिया देवा हांव सदांच तुजे लागीं मागतालो म्हाका पडटा ती सगळीं सपनां सोद कर पूण हे पाटी पयलींच पाटी मागता देवा म्हाका राती पडला तें सपन मात सोद करिना राती पडला तें सपन सोद करिना कितें मागतालो तूं देवा लागीं ना म्हाका पडलें तें सपन सोद जायना जाल्यार पुरो मन मागतालो सांगलें न्ही तुका हांवें कालूस तुजें सपन केन्नाच सोद जावचें ना म्हणून म्हाका म्हज्या दुधाचेर विश्वास आसा म्हणून
जायना जाल्यार पुरो मामा हांव एकदम बरो आसा बाबा तूं एकदम बरो आसा बाबा पोरबी म्हणजे तुका पोरबी कित्याक दादा तूं सॉफ्टवेअर इंजिनियर जालो म्हणून हो थँक्यू दादा बाबा म्हज्या पोटाक सारकी भूक लागली जेवण रेडी आसा न्हय आनी जेवणाक कितें आसा विसवण काय चोळो मी सोडून आलो बाबा तुझ्या दारात. होय दादा कितें आसा तूं ओगीच कित्याक आसा एनी प्रॉब्लेम बाबा तुझ्या दादाक राती सपोर्ट पडलेले खंय आणि ते सपोर्ट सोच जायत म्हणून तो मातसो भियेलो पूण तेव्हा त्याचे सपोर्ट सोच जावना बाबा तुझ्या दादाक म्हणटा ते सोपले केन्नाच सोच जायना बाबा दादाक राती कसले सपन पडले आनी कोणाचे तुझे बाबा म्हजे वय तुझे कित्याक म्हणली तू तरी आता व्हडले करून कित्याक सांगू जाय तुका जावं ना न्ही म्हजें सपोज सर काबा सांगना न्ही तुला रे कार्लोस तुझे सपोर्ट केन्नाच सोच जावचे ना म्हणून तुका कोणी तुझ्या रक्ताचेर विश्वास जायत पूण म्हाका म्हज्या दुधाचेर पुरो विश्वास आसा जालें न्हय आतां रक्ताक दूध सोड मोजपूर बाबा दादा राती कसले सपन पडलेले ते तरी सांग न्हय बाबा हा? तुझ्या दाराक राती सपोर्ट पडलेले खंय की तू आमकां सांगून आसना आमचे बेसव घेवन आसना काजात जावं तुझे बायले घेवन दारा येता तो खरेंच दादा हांव खासा जालो म्हणून तुका सपन पडले पडलेले बाबा पडलेले म्हाका सपन तू काजात जाता आनी बायलेक घेवनूच घरा येता असो पूण तूं एकलोच आयला ते पूण हांव चड खुशाल जालो बाबा तुजी मामा सांगता ते सारकें बाबा केन्नाच सोच जायना म्हाका पडलेली सपनां दादा जायते फावटी पडलेली सपनां सोच जायना जाय सारकें बाबा पूण चुकोन केन्ना एक फावट सपन सोच जाता बाबा दाडाक राती सपन पडलेले ते सोच सो वय सोच हांव खासा जालो तू काजात लागलो बाबा हांव तुमकां सोच तेच सांगता जाल्यार तुका तर म्हण आसा ते भायर कानात आसा अरे ताका भायर धरून तू एकलोच घरान भितर कित्याक आयला तर दादा ताका भितर हाडून तुमची परवानगी जाय न्हय बाबा आमकां सांगून आसतना तू काजात जालो आनी ताका भितर हाडून आनी परवानगी कित्याक जाय हाडू हांव ताका दाडा भितर तुजी बाय भितर ताचेच पडली न्हय ओके चल तू ओगीच कित्याक आसा तुका तुज्या दुधाचेर चड विस्वास आसलो न्हय आनी कितें म्हणलेलें ते सपनां सोद जातली जाल्यार तुवें न्हिदोन रावंक फावना जागोत रावंक जाय आनी तुका राती पडलेली सगळी सपनां सोद जालेली जाल्यार मेलेली सगळी घरा येतली म्हणून न्हय जे सपन म्हाका सोद जालेले नाका आसले तेच सोद जाले शा ते सगळे कितें म्हजें सपन तेका तरी यो ही जावन आसा म्हजी मामा आनी हो जावन आसा म्हजो दादा कशी असतात तुम्ही आई आणि बाबा आई रे बाबा तू हिंदू होय बाबा हिंदू ते मिताली ताचे आनी ताचो गांव बेंगलोर म्हज्या बरोबर शिकताले ते एकूय क्रिस्तांव चेडो तुझ्या बरोबर शिकत असतील हिंदूवाचे डोळ्याची काय जाऊन आयला तो सातारी आता वागवलेल्या दुधाकडून कसलोच फायदो ना आता वोटूय आमचे आणि दातूय आमचे ताचो माय पाय बाबा माय ना ताका ए पूण एक पाय आसा एक लेकीकूच पाय असता सारको स्ट्रीक तो एक मिनट पासून ताका खंय सोडिना इतलो स्ट्रीक चड स्ट्रीक जाल्यार ते तुझ्या मोगान पडले कसले आणि तुम्ही दोगांय काका झाली कशे तर आणि ते एकटे तुझ्या बरोबर गोंय आयले कशे तर हांव एकटीच येऊन ना माझ्या वांगडा माझो बाबा आयला कितें तोवूय आयला आयला म्हणजे बाबा तो म्हजो तो म्हाका एकटे खंयच सोडना सारको स्ट्रीक म्हजो बाबा हय जाल्यार ताका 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 भायर कित्याक दवरला तर तुमी दादा ताका भितर हाडून तुमची परवानगी जाय न्हय आनी समज आमी परवानगी दिवंक ना जाल्यार ताका भायरूच दवरतली तुमी चल बाय आपय ताका आपय बाबा बाबा किती जाय आपल्याला कशी आसा तुमी सगळी आसा बरी बाबूराव म्हापशेकार म्हजें नांव गोंयकाराव पूण रावता बेंगलोरा आतां कित्याक रावता हांव बेंगलोरा कित्याक म्हजो आई बाबा बेंगलोराक रावता कित्याक रावता म्हजो आई बाबा बेंगलोराक कित्याक म्हजो बाबा थंय नोकरी करता देखून कळ्ळें न्हू बाबा सांग बाबा. अरे एक सांग ही कोण गेली बाबा ही जावन आसा म्हजी मामा आनी तो म्हजो दादा आ,
झाडा मातसो जाणटो दिसता वचसानो पूण आमी सणसणी जाता मंदागिनी माझ्या बाबा सकाळी उठल्या उपरांत पहिली काळी चाव जाय. होय मामा तो उठतोच ताका ब्लॅक टी जाय करून दितली न्ही तू मामा घरची ना किती ती काळची हांव करता मरे ना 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 करून दितली चल सद्याक तुमकां हांव म्हजो रूम दाखयता चल चल या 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 माणूस, हे सगळे किती म्हाका न्हय तुका तुका चड विश्वास असलो न्हय तुझ्या दुधाचेर तेच ते लत गे तू सडसडीत लत गे. इतकं चल म्हणतो माका. इतकं उभं चलवता आहे म्हणजे आम्ही. तू चलता चलता झाल्या रोखडे विचारले किती चलले म्हणून आम्ही किती चललंय? अख्खे सावता हॉस्पिटल बनवलं आम्ही. कुचपण ऍडमिट केला माहिती का? तुझ्याकडे तुला आता ना आम्ही चला पडली सांग तुका. तू ऍक्च्युअली न्हू म्हाका तेगे होबरी वचपाकू नाका नको आसलो ना खाल्लोले. पूण कितें आतां तेणें आमकां बाय उदक दिलें न्हू तेका लागून तुमचे होबरी वचपाचें खंय मुळा काढतो. आतां लास्ट तेंगे घरा पळया मागीर तेजे उपरांत लास्ट का? हय. हेची मुखार आनी वचपा ना. पूण तेच्या पयलीं म्हाका एक सांगू कितें? तुका आतां कितें विचारलें म्हटलं तूं म्हाका सांगतलें विचारले सांगतले न्हू हांव. ओके चल आतां दोगांनी चलोन न्हंयची देगेंतल्यान वयताय म्हणटो वयताय. देरे फेर म्हणटो एक वाट येयलो हिरो. तूं कितें करतालें मी कितें खबर सोड. तो कितें करता तो सांग म्हाका. हांव धांव मारतो न्हू नाताली म्हाका सोडयतलो रे तूं. सोडून वयता आगो वार तो मनशान आपले जीव सांबाळपा जायो हांव धांवतलो तेच हांव झाडाची चडवले. आनी तुजी हाट हाट म्हणटो वार झाडाचेर चडलो म्हणटो मागीर तूं कितें करतालें हांव झाडाचे वयर सावन उदका उडी मारतले भोंवतले आनी दुसऱ्या झाडाचेर उडी मारतले. आनी तुजे हाट हाट वागूय म्हणटो वयर चडलो म्हणटो झाडाचेर आनी वयर सावन उदका उडी मारली म्हणटो आनी तो तूं खंयच्या झाडाच्या आहा त्या झाडाचेर चडलो म्हणटो मागीर तूं कितें करतालें हांव दुसऱ्या झाडाचेर चड तिसऱ्या झाडाचेर उडी मारतले. वागांनी तिसरी झाडार उडी मारली म्हणटो मागीर तूं कितें करतालें आनी हेत्या भशेन चवथी झाडाचेर उडी मारतले. वागांनी हेत्या भाशेन चवथी झाडार उडी मारली म्हणटो मागीर तूं कितें करतालें ते हांव मागीर कितें करता तें मागीर सांगता. पण एक सांग म्हाका. सांग ते वागाच्या आनी तुज्या मांयच्या बरें भिंकेची का चलता काय म्हणून. ना चलता जाल्यार सांग रे म्हाका. कित्याक असो तूं वागाची सायड घेवन उलयतास न्हू. दूद सायड घेतला तुवें. फकाण करता गो फकाणपणाली वागाची काय गेली. तुझी गो कित्याक म्हजे पाय न्हू म्हाका सदां सांगलें कित म्हणून सदां भायले फकाण कर आनी जिवीत सार म्हण सारकें सांगतालो पळय. म्हजो पाय म्हाका सदां सांगतालो सुखान तशें दुखान पिडयेन तशें भलायकेन भायले विश्वासी राव म्हण सारकें सांगतालो. म्हजो पाय म्हाका सदां सांगतालो साथी तूं भायले रिस्पेक्ट दे म्हण सारकें सांगतालो. म्हजो पाय म्हाका सदां सांगतालो साथी तूं भायले मोग कर म्हण सारकें सांगतालो. पूण आयज मेरेन म्हाका कळना कित म्हणून. खंयचो भायले मोग करपाचो होय न्हू सांगूंक ना न्हू. बरें एक काम करया. हय. पयलीं तेगे होबरे वचून या मरे. हय. आनी मागीर घरा खंय मेळटा म्हाका. हय. मागीर तुका सांगता तुजे पांय ना कळ्ळो गाव रे अरे हो सांगुडाय रे आयज मोड गुडाय म्हणटा पित्यारो मला तुका गुडाय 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 म्हणतो गुडाय रे हरसांगोची हरसा मारत राव गुडायलो गुडायलो कित्याय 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 निघताय आमकां त्रास मागी कोण गुंडार कोणा देखतो रे आमकां बसलो पडते गुडाय रे चल चल ओय कोण रे पाड काढले केस हा तो चार कोण आहात हाड कोण हांवूय जाण रे आतां ते जिवा केस दिसता एक दिसत रे म्हणजे तो गुडाय माय स्वता बिस्कीट हाडा तुमकां. देव बरें करो रात को बिस्किट धोप घेऊन येला वय रे. बरें दिसले डोब्यान डबो वाला गुडाय रे तो गुडाय रे गुडाय ना गुडाय ना अरे तो एश कोण हातीर गुळ्याचा त्याक वार पडटलो त्याक लायटी कनेक्शन दी आनी सारको वार सोड मरे तो लायटी बिल कोण तुझं पाय बघतलो दबी घेऊन येता हेनो गेली धोबो हाडला तो बंद ना न्हू ते खावपाक आमी येदे फुडी गेलेलो न्हय म्हाका मातशें हालून म्हजे पायले आख्खो धोबो हाडला कितें धोब्याक चोय न्हू मरे कोण दुयेंत आहा तो बरो जाता ना हे हाडवाले आनी बरें जावपाक हेच्या आयकाता म्हणजे अजून कितें
हो जिता अरे इंग्रजाच्या तू किती होता हॉस्पिटल बरोबर आहे बाबा तेगे आणि किती सांगपा तुका हय. आणि रोज हॉस्पिटलला फोन मारलो ना ते तर मुकडे सांग की हॉस्पिटलला फोन मारे हय. तेगे नाव सांगल्या बेड ना मुडे किती किती आणि किती तेगे नाव सांगल्या बेड ना मुडे सगळे हॉस्पिटल बेड नाम राही बेड ना मुडे निम्मा मागी हॉस्पिटलला फोन मार आहे सांगले तेका आणि बेड से नाव घेण्यात मुडे हय. दोई नाम मुडे बेडी नाम मुडे अरे बरोबर किती आणि स्वरलायला अरे वाल का मागी पडलायला आई गलाचे सण लागतो तू स्वरलाच्या पटाई गलाचे सण कोडा अरे ते नर्स सारी जाण असते टायमिंग कितो केदो वापातो अरे टायमिंग तेगे सांगले हांव जाण रे बाबा हांव जाण ते नर्सी तिका उभा असपाना तू स्वरला पण टायमिंग ना, ना ना. कितो तो म्हाका सांग पहिलो सर मग तेका सकाळी 6 वाजपाचो कळ्या न्हू मागीर मरे 11 12 1 2 3 मागीर सांजे 6 7 8 9 10 11 टायमिंग म्हाका ओळखीच्या लागताय पहिलं सोमा ओय, सोमा. 11 12 1 2 3 मागीर दोतो मागीर 6 ते 11 हुंय ऐकलें मरे टायमिंग तो हे बारा टायमिंग रे 11 ते 3 मैं 12 मैं आमले जायकडे टक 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 11 ती राती 11 बरोबर तू काय सॉर्ट ना रे तू ते 12 टायमिंग मुका शिवाय 100 रुपये ना हरा पण 100 रुपये त्यांची बाबा हांव भोंवतो न्हू नाही सगळे कायट ते नाही रे हो. कनेक्शन होईल ते तू आपला कसं कनेक्शन केलं डेकोरेशन वॉसर लायला त्या तिके मारू लागत तू वॉसर लायला लगा त्याच्या चित्ताचा मोनाव. तसं सांगते तू तो मेटा रे हा ते लाई ते दोसो बरा हात ना जातो बडबडत आहेस को गरबाजी माशा काढले ए सारखी पिला दोतो तू केना पिला कोण तू केना पिला शी सॉरी ऐकले माकांचा ना ऐकते कोण आ सॉर मला पण केना ना पिओनचोय पिला मरे ना हा सांगा तुका तबली चलत आहो हा तबली चलत आ ओय बनना म्हणजे आमचं आता अमरे टोकरी चोलून हा लाख मोठा पिनाक मोठा तो सुधरो गडबडे कळले का मग पिना कुडा सरच हाडायचा तो तो टका वाला पिनाक मुळा तो सांजे आपल्या उडी पडत उठता ते तिथून जाय पहिले तुझं एक गुडकार जोय रे अरे बरो ते सॉरी वास मात बरोबर गेलो गेट दिला चोय आणि मागी सांग संडे दर्या नाळी कांदे पिता सांगा तुका जाव येते का मानवड पण सगळे ते आहे कोट होता तुमचं ना काय व्हिडिओ व्हिडिओ काढसे आहे तो सत्तर आता मोबाईल सर कस्ता मरे स्ट्रॉंग सारको उठतो कोटा सारको सुकेल बस राबवला पस्तास में बरे 24 घेवपाक गेलो होने गोट मात किंगरा होने लो हॅलो हॅलो हा टोनी रे इदाले तुका बेनी कस्ता वाली 12 चेरी बिनागा बेनी होना मेले आता सांगता ते का बिनागा तू चुकोइन ताकेश बिनागा टोनी तू कोण चुकोइन ताकेशी डोंट वरी बिनागा इतके लागले मरे घोटी कुची सांगा काय डॉक्टर लेके गेले ते गिराईक 500 ता मुंगे होऊन जाती ना माझ्या बरोबर तिथे तो तिला एक मारांचा येतो आणि ते शूटिंग ते काढा असं करते रे अरे बोल वो कोण आणि बोलला मला हॅलो कोण रे बाबा हा बेनी किती झाले हा दुकान टोनी महाराजी कसं झाली बिनागा काल्या टोनी तर सांगायला आव देत तुझे इथं ए पकड ओ कुठं बेनीवर तू उभे नका हा ओय नाव घेता बिनागा मला बेनी टोनी गाल्या त्रास सांग तू झाले किती सांगतो एक सांगू तू पहिले फोन कोणाक केलो अरे ते टोनी आणि बेनी दोघं झगडले रे मग त्या टोनी मग फोन मारला ते केस घेले माहिती त्याच्या हाडल्या कोणाक माहित हात केलतो तो एणी केलो बेनीन केलो टोनी अरे बोला तू दोघांना केस तू हे गेले अरे तू त्रासात पडतलो आता दोघांना केस गेला ते
हेच सांगता हांवें तूं. एकला बरोबर आहे तो सरपी लागलो तू बरोबर कसा सांगायला तू तुला जातो हात ते खावपा दिते बोला किती पोटाचे सारखे कोण जास्त म्हणता अरे बिस्किट होतो बिस्किट नाही हे जावन आसा आमचे फेमस गार्डन चडशी मोग करणारा आणि कॉलेजीची भुरगीं ह्याच गार्डनात येऊन आपलो टाइमपास करता हांव पासून कॉलेजीक येतालो तेन्ना कॉलेजीक बाग मारून आमी ह्याच गार्डनात येऊन आमचो टाइमपास करता आम्ही म्हणजे तू आणि तुझे ना हांव आनी म्हजे फ्रेंड्स ओनली बॉयज नो गर्ल्स हा चेडू कॉलेज फ्रेंड असतात ते तुझे असले बाराबोर इस्कॉलाक येताली आमी आनी बाराबोर घरा येताली कोणते लाजारी ते शिकोक सारखे टॉप असले ना लास्ट असले पूण कॉपी मारूंक सारखे टॉप असले ते कॉपी मारून फर्स्ट येताले आनी हांव शिकोन 4th 5th 6th कसो येतालो मडकी इतली कपास चोड कापास आता सोड जीसस म्हाका तुका कितें विचारूंक जाय विचार न्ही मिताली विचार तुझे मामान म्हाका अपमान कित्याक केलो मामान तुका अपमान केलो हय केन्ना आनी कितें म्हणून एकूय क्रिस्तांव चेडू तुझ्या वांगडा शिकूंक ना हिंदू चेडवा कडेन लग्न जावन आयला तो अशें म्हटलेलें न्ही तिणें जाल्यार हांव म्हाका अपमान नाही जाल्यार आनी कितें आनी हांव हिंदू जाल्यार कितें जालें मनीस तें हांव तुजेच परी आनी तूं पयलोच चेडो एका हिंदू चेडवा कडेन लग्न जाला तो हे आनी कळून जावंक ना तुका सारकें सांगचें म्हणल्यार मिताली म्हाकाय बरें दिसोक ना तिणें तुका अशें म्हणलां म्हणून पूण सोड ती खबर आतां कितलेंय जाल्यार तूं ताची सून आनी ती तुजी सासू मारी हांव तुका बसूंक तयार ना मिताली बोगसोडे घेता तो न्हय पूण बोगसोडे दिता तो मनीस महान वर्तता आतां कितलेंय जाल्यार ती तुजी सासू मारी कोण ल्हान व कोण व्हड तें म्हाका पडलेलें ना कोण कोणाची सून आनी कोण कोणाची सासू माय तेवूय म्हाका पडलेलें ना म्हाका फक्त इतलेंच जाणा जावंक जाय की ती कित्याक बेजार जाली तूं म्हजे कडेन लग्न जालो म्हणून आमी हिंदू क्रिस्तांव वय तुम्ही दुख्खर खातात आमी काय ना ती वडशी मिताली आतां कोण वयर आनी कोण खाला हे गरजेचें न्हय पूण कुणाली कितें सांग कुणाली कितें आतां तुवें तुज्या मम्माची सायड घेवंक शकता तशें न्हय तें मिताली पूण तुका तरी पूण अरे नाताली सासवाईचो बालो रे सुने केदो पडतो जाणटू केदो कळटलो लाजारी सून आवय कोणा बेजार असो तेदो ना पूण राव गो तू आयज मेरेन आवय कोणाक बेसू दिलो ना माय आनी तू कितको कळ्ळें मिगे माय म्हाका सांगताली सासमाई आहा तेंका सासमाईची आडपड जाता आणि सासमाई ना तेंका सासमाईचो बालो कित्ता कट म्हूण हें जाल्यार सारकें तुगे अरे एक सासमाई घरा असोक म्हणजे सून चिकील मरे एश म्हूण तूं म्हणटा लाजारीन आतां सुनी सोगली हूंय म्हणटा आतां सुना मोद मारला सासमाय म्हणली न्हू तेंका पयलीं आडपड जाता आनी थोड्यो सुनी मुगो सासमाची चुकली करपाक घोवाक घेवन गार्डनान येताय आणि तोड गोई तसला रे हय. ते माय बायची पूजा करपा स्वती बायले पूजा करताय ते चोले एक्सक्यूज मी येस हाऊ कॅन आय हेल्प यू शट अप तू इंग्लिश उलयता ती कॉपी मारून होय. शिकलेली ती इंग्लिश ती वय मुझ कापस्तान तू सुके शेड हा कॉपी मारू मुनशा मुडे ते गडसा सुंजाय हा. मुनशा मुडे ते ढेरिंगा सुंजाय Correct. मुनशा मुडे ते किता सुंजाय हाके मावा समजाई आ कॉपी मार क्लासी फर्स्ट येताले पूण थोडे भुरगे आहाय 30 ला शिकून ते क्लासी फर्स्ट पासाय घालले आणि एकले जोडू कॉपी मार आखे गोया फर्स्ट ला मके ना ऐकून जाणटू आज पयलेच पडलो हांव ते जोडू लासारीन कोटा काय त्या नुगो गोवा गव्हर्नमेंटा मु सत्कार करून जायलो म्हाका अवॉर्ड दिवपा जायलो म्हाका शॉल घालून जायले ब्राउन कलराचे पूण गोवा गव्हर्नमेंटा कंपार्ट पडा एंड फॉर युअर काइंड इन्फॉर्मेशन दिस इज पीजी पीजी येस दिस इज पीजी पीजी म्हणजे पब्लिक गार्डन या गार्डनला कोणाचे उबरी करून जाताय आणि कोणाचे बायले कोणा डेट मारपा जाता Exactly. कोणाच्या गर्लफ्रेंड कोणाच्या डेट मारपा जाता या गार्डनार सगळे इलिगल हाते चलता बाकी पळय झाडां लांबून असताय ते भाशेन या गार्डनार लांबून असताय अगो ए नाजारी झाले तू कॉपी मारून पास जालेले म्हणून सांगत मात तरी लॉस दिसतो ना गो तुका अरे बायलगोड्या भावट्या चिचाऱ्या तू हेच पहिले किते ऑलरेडी सांगून काढले हा कॉपी मारून सारखे टप
आलो म्हणून आणि आता तू जाता वागलाच ना काय म्हणून काय जालो ऍक्च्युअली तू दिसो जालो बाका तू कोण दिसता चोड मेळा म्हणून तू लास्ट हिंदू चोडा गळ्या पड म्हणून कितें हे हुंचो तुका चोडून दिसता कितें म्हणले तू म्हाका जाल्यार चौपती अगरबत्ती दिसता चला बिया ही दोघांनी रोसतात आमी न्हय रस्तात पूण आमी रस्तादांचे वस्ताद अरे होई हांव तियात्राक सांगिल्लें मरे तियात्राक सांगितलं काल की आणलेलो खंय आणली तियात्राक आणली अगं म्हापशां तुका आगुस्तीन दमणीक फोन करून करून बेजार जाले अरे काणकोण तियात्र आलोलो काणकोण होय. मग काणकोण साम झपकून येवपाक जाय आसलें. आयक रे आतां हांव कितें सांगता तें आयक आतां कितें जालें मिस्टर कितें उलयता संसाराक कशेंच गोंयचे गांव सरकार मुद्रीत चुकल्याल्या चलता कशी चलता ओपार आसा फेस कोत्ता गांव पूण बिरजेतीचे नांव आसपाल काराय नांव गोट्टा पोय तो घालून पेरगांव कसलो पेरगांव घालूंक आयलाय असोच मोगना बेन सांगून सोदताय ते सांग दिवं सारकी सोज कॉमेडी पॉलिटिक्स कांतारा मुंडा तियात्रांनी आमची जायते चोर जाता काणी सारके तुझे ओलगा बोलणी तू पॉलिटिक्स कांताराची राणी जाला देवाची मेवन देणी तू पॉलिटिक्स कांताराची राणी जाला देवाची मेवन देणी अरे सगळे बरे म्हणून रस्त्यार कितें सारकी सगळे मोदे कितलेच आसात आमचे भितर तियात पुरोयता दुसरो आपूण म्हणटा डायरेक्टर आसतांका आनी आमकां एक एक तागडेन कोत्ता सोर मोदीक पयचाव निघून जालो इंडियेचो प्रायम मिनिस्टर तुम्ही देसेले कांतारा म्हणटा पय नवी घालून सोडा तियात घेतात साऊथ म्हणून वेतात तियात्राक घेता चोडा आता सुबेज मेवतात नोटा कांतारा आयक आंबट गोटा आमच्या कांतारांक कोण मिळना आता आमच्या कांतारांक उतरांक एकूच ठेवून नातूर काडून पयच्या आमच्या कांतारांक उतरांक एकूच ठेवून नातूर काडून पयच्या भाशेन पोर जोडटात पोस्टरार सिजनाक 4 तियात घेता म्हण हे जाल्यात बेजार दिसतात पोस्टरार पूण कांतारांक पावना त्या वेळार डायरेक्टर सामरी आलो पळय बापलो जाता बेजार हांव काल म्हापशां तियात्र नासो तूं आसलेले काळपाक आगोस्तीन फोन करून करून गेलो तुका थोका लागोट काणकोण उरली शिरकोण साहेबान घोसघोसले व्हडले बोट देवा खातीर तुजें तोंड करगोण 4 वर्सां जालीं वॉक्सिंग सोकोन खंयच्या जातलो लोकांक बीजेपी पासून गोंडोला सांगात लोकांक गोंडोला सांग बीजेपी पासून फुडले दीस काडा लोकांक गोंडोला सांग आतां गमले मुरेल लोकां तुमकां आमी तियात्रीस पळयते भाशेन पोर जोडटात पोस्टरार सिजनाक 4 तियात घेता म्हण हे जाल्यात बेजार पोपाची पोस्टरार पूण कांतारांक पावना त्या वेळार
भाषेन पोरसटात पोस्टरार तिगनान चार पियात घेता म्हूण हे जाल्यात बेजार दिसता पोस्टरार पूण कांताराक पावना त्या वेळार डायरेक्ट फोन करून करून बाबडो जाता बेजार किती हांव कापड जेटियात नेसो तूं आसलेले काळजात डायरेक्ट फोन करून करून गेलो तुका ठोका काणकोणच्या आक्सिडेंटान काणकोण उरली शिरकोण साहेब तुका कसले व्हडले मोड देवा खातीर तुजें तोंड कर गोड 4 वर्सां जाली तो आक्सिडेंटचो मोड बेजार जातलो सो तें आयकोन बीजेपी भशेन लोकांक फूट सांगा कशी पडला सोपूत या उतराचे आयज हांवें कातार पडला सोपूत या उतराचे तुमकां संदेश दिवंक आयला सोपूत दिवन लेगार वचोन दोळ्यांनी काळीज तोडला देखूनच हांवें कातारें करून हाडला कोवर तुमकां सांगता म्हज्या आमिगाची एका आमी जायतो तेम गोंयान बेकार आसलो म्हूण चिंतून दूख भोगताली ताका आमिगाचो एक इश्ट जायतींच वर्सां आसलो अमेरिका आमिगान सांगलें गोडटा तूं इश्टा USAक व्हर रे म्हाका इश्टान सांगलें फकत USAक यो कामा पासत तूं पियेनाका इश्टाचेर विश्वास दवरून आमीग म्हजो पाल फुडें मारता USAक वचोंक आमी बरोबर रीण काडटा USAक वचोंक एजंटा लाखांनी तुडूंक फारीक करता देवाच्या मागण्यांनी शेकीन आमी USAक पावता USAक पावोन आमी म्हजो भुयले आसलो बेकार USA रावोन इश्ट आमिगाक सांगो कामा पासत कोत्तलो तुका आदार आमिगाक तो विसरलो USA इश्ट जालो उदार आपोर बेश्टोच USAक गेलो काय आमीग चिंतून जातालो फुगार आमिगाक दिलोलो सोपूत USAक इश्ट गेलो नेगार
उपकार मागोन हाची ताचेशी आमी काका मेवले स्टोराची आयज आमी बरो जोडटा कूड आसा आपल्या पांयाचेर आमी गालीक निच्यो केलो डिपेंड रावचो ना म्हूण कोणाचेर आमी गाल सांगल्या ती उतरां सादोयता तुमच्या कानाचेर थोडीशी उतरां म्हजी बारीक साणेन आयका प्रॉमिस पाळटलो तर कोणाकूय प्रॉमिस कर प्रॉमिस दिवन आशा दाखोय नाका इश्टा संवसारान कोणाचेर डिपेंड रावो नाका दुसऱ्याचेर पातयो चुलीर आदोन दवरी नाका तुका दुसरो वयर काडटलो म्हूण केन्नाच तूं चिंती नाका संवसारान कोण न्हूय कोणाचो हे विसरो नाका कोणेच त्या आमिगाचे लिसांव तुका तशेंच म्हाका कोणेच त्या आमिगाचे लिसांव तुका तशें म्हाका एकलोच उबो रावन कितें चिंताय कातारी म्हाका दिसना आमच्या घरात हे आमचे फुडले दीस बरे वयतले म्हणून कशी कितें उलयताय तूं तुका राती सोपण बापडला ना कातारी पूण आमच्या घरातली परिस्थिती आनी वातावरण पळयल्यार म्हाका दिसता आमच्याच घरात आमीच पोरकी जातली म्हणून एक दीस शीता फुडें मीठ कित्याक खाताय तूं काल्लूस तुका आमच्या पुताचेर विश्वास ना तुका तुझ्या दुधाचेर अजूनय विश्वास उरला वय उरला आमचो पूत आमकां केन्नाच वायट करचो ना तूं बेश्टूच वायट चिंता तुज्या मनान हाडी नाका काल्लूस प्रिकॉशन इज बेटर देन क्युअर अशें कित्याक म्हणटा जाणा पळय जाणा त्याच पासून हांव पयलींच प्रिकॉशन घेवंक सोदता एक सांग जेन्ना कोरोना व्हायरस आयलो तेन्ना तो व्हायरस आमकां जातोच आमी तोंडाक मास्क घालून भोंवंक लागली वो जावच्या पयलीं भोंवताली जावचे पयलीं हा त्याच पासून हांवूय सेफ रावंक सोदता पयलींच आनी तूंय सेफ राव म्हणून तुकाय सांगता कोरोना व्हायरसाक आनी आमच्या पुताक सोर करी नाका काल्लूस आमी फुडल्या म्हयन्याच्या 10 तारखेर म्हणून मोतीनी म्हणून आयजूच जाणा जाल्यार आयजूच काशें हाडून दवरूंक जाय आमी ना पूण जरी तर आमी जाणा आमी फुडल्या म्हयन्याचे 10 तारखेर मोतीनी आनी आमचें मरण बरोवंक आमचो कोणूच ना जाल्यार आमच्या मोण्याची सगळी तयारी करून आमीच तयार रावंक जाय शेजारी येवन आपल्याक माती जाय आमी भायर जेवणाक वयता तुमी येतात आमी तांकां कित्याक आपयता म्हजो वळख करूं आमी येनात बाबा तुमी वचात आणि आय गे पण साऱ्या घरात तुमकां बीक दुकराचे मांस आनी ती चवरिसां रांदून मेळची ना कित्याक हांव हिंदू आनी म्हजो बाबाय हिंदू म्हणून खबर ना तुमकां आमी काय ना ती वर्शी कश्टतात आमी तुमी हिंदू म्हणून आमी जाणा पूण तूं काजर जाला तो एक क्रिस्तांव आनी तूं रावता ते गोड एका क्रिस्तांवाचे म्हणून ते तुमी जाणा आनी बीफ चोरुसां दुकराचे मांस हे तेजे सारके फेवरेट हे जाणा तूं दोन दीस ते खातालो ते म्हाका पडलेले ना पूण ह्या फुडें तो खावचो ना आनी तुमी ह्या घरांत ती रावची ना तूं खावचो ना बाबा ताणें खाय नाका म्हणल्यार हांव कसो खातलो भाऊ सांग तूं बाबा केले कोण म्हणटा ते आपल्या बायले गेले ऐकूंक जाय हांव पासून म्हणजे निर्मलाचे आयकतालो ओ भूक म्हणल्यार खप्प कर ओ ग्राम म्हणल्यार फक्त आणि नेत म्हणल्यार शटकन म्हणटा नेत असती काढलो तो सारकोच एक सांगे म्हाका हाच्या फुडें डुकराचे मांस आसा ते कशें खावपाचे तोंडा न्हय आनी खंय सांग जाता काय नसतं आमी खातात बाय किश काय तुम्ही आमी बरी आसा तुमी कशी आसा आम सबके हायजीन गुड कोणाकू वर्सा एक पाटी तोंडी नजरे जोर करून येतात पूण आपले तोंडी आमी जरा तोंड चुल्या की तू तेम जाणू को जाणा म्हणून आता मी आमच्या थंडी जायना आता जोरू येना
पूण केन्ना आंग तापोवन मोकली मार नाक पावल्या भाशेन गावला. काकाच म्हणतात जोर आणि तोंडी. याची म्हणटाय ती? होय. कसं झालं आमकां मी आम्हाला काय ना काल आम दुकर मारलो तुमचे 1-2 किल मास हाडो आमी दुकराचे शी भाय बेगीन मार घेतून पासारी तू सांगा त्या सिद्धू पडो हे हिंदू होय दॅट मीन्स 4 पायां दुकर हाय ना तर ते ना 2 पायां दुकर बर हात दिसता आणि हो कोण सायडी हाका अरे तो जावन आसा मोच्या मोगाचो सासूपाय हो होय हो सासपाय तुगेलो अरे होय दॅट मीन्स दॅट पाय सारखे अरे हो काल पिंटो बाराचेर दुकरा हाडमा सारको अशको बाबा दोघी सांगते बरे डुकराचे मास्ते आणि कसं आणि आमच्याला ते मटण म्हणून म्हणे आणि मटण म्हणे 2 प्लेटी खाल्ले बरे बाळ्या. आता जी बोर आणि आदोळीचे घास चल मिताली आम्ही या यो. चल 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 कोणत्या येतात तुम्ही अरे आम्ही बाहेर जेवणाक आणि मामा डाडा विचारलेले हवे ताका येता काय म्हणून येणार पयली आणि सासपाई ताकाय पहिले विचारलेले ये ना मुद्दा होतो मागीर हांवें ताका फोर्स केलो बाबा योच म्हणून एकदा तयार जाला तोच फोर्स तू तुझ्या मामा दाडा केलेलो योच म्हणून ओय त्यांचा फोर्स किती करून घ्याय गो अप्पा अगं त्यांच्यानी घराकडे राहून जेवून जायना आणि ही जात त्यांची जेवणाक वचना वचपाची आणि ही विदा तुझी तांच्या बरोबर जेवणान वचपाची तो म्हज्या मगाचो जावून आणि हांव ताजो मगाचो सासपाय कळलं मरे ती कोण ती म्हाका खबर ना जेवण उरले जाल्यार वाटली जावं जेवण चल शाळू चल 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 या सारखी म्हणून असलेली दुखी आणि असलेली सुखी म्हणटाय ती कॉमेडियन आगोसना घेते तो असलेली दुखी नासलेली सुखी कालूस हे सगळं किती कालूस प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणतात तेच ते तुम्ही किती घातलेली कातारीन बाई आमगे 5 विगार एकटे म्हयन्या 10 तारखे जेरुसालेम करता 10 दिसांचो कोणाक हुशा जाल्यार या म्हयन्या 30 तारखे म्हणल्यार नाम दियाय म्हणा ती वसन येवपा जेवपा हावपा रावपा एकल्या आमी 2 लाख आम दोगांय विचार करताली गो तुम दोगांय येतो काय म्हणून आम तुका विचार घेयलोली तुम्ही येना जाल्यार आमकां एक आदार जावपा न्हू जेरुसालेम टूर करता पळय फादर वय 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 कालूस आम्ही मागलेले न्हय जेजून आमकां भुरगे दिले जाल्यार आम्ही परत दितली मग जेरुसलेम होय या आम्ही जेरुसलेम परत हो त्यांना आम्ही 30,000 गेलेली आता 1 लाख 2 लाख असा तुझ्या लागीं चालला आम्ही आमच्या पुता लागीं मारले तू जेरू दितलो तुला आमकां आधारित आमकां मातशें एक 2 दीस दी आमकां 2 दिसांनी आमी सांगतात आमी येता पळय येना बरें घालूस बाबा नो प्रॉब्लेम आजारे मुलं आजारे दिसना तेंगे पूत तेंका जेरुसलेम वचपाक विजा मागतोय अशें म्हणून आणि म्हाकाय दिसता रे कित्याक तेंको बँक बॅलन्स ना न्हू बरें घालूस बाबा ये आणि 2 दिसांत तू म्हाका सांगलें जाल्यार कितें ओके अशें लेट मी नो ओके चल पूण शुअर करा अशें शुअर कोण तुम्ही सांगता आतां आमकां मातशें बऱ्याक पडटा म्हणून ते ऑल ऑर्ड बुको ऑर्डर जावपाक तुका किती दिसता आमचो पूत 4 लाख दिवच होला मागल्या तुका दिसता दितलो म्हणून पूण मागीर तूच मार न्हय ताजे लागीं के सुगयता तुझे दात तोड घेऊन के सुगयता किती आता गतक्या सुगय नाही म्हणून बरेलो आता बाबा हेच के सुगय तुझ्या दात नी अपमान करतो जाणटू कित्या म्हळ्यारी अरे के सुगय तो जाल्यार हे मातशे बरे धाट्या लांब्या केस असो दे तू की घड्या तुझी पातळ केस बऱ्याची केस पातळ आहे आणि तू आणि नातणे किती हसय काय नातणीतल्या मोबाईल पासार आता दादा मी आता कळलं बिस्के बॉडी न्हू आम्ही कित करू जाय ते आमी जाणाय याचे सांगो ना तुका सजू येता ना प्लीज म्हणजे केस केस पीस काय ना माझी दिल्ली होता उठू दिल्ली होय दिल्ली होई सुप्रीम कोर्ट वता कितें ना सुप्रीम कोर्ट वचना दिल्ली कितें वता तो सुप्रीम कोर्ट हुंय पडटोचो चोयला तो तो हुई पोटा आणि तो कोण बांधली त्यांची कुमार हांव सांगता पूण हांव तर प्लीज म्हाका सोडा अरे नाक काय रे तुम्ही उधार केस मागते प्लीज प्लीज तुझे पाय पडा आता लागला बेगी सांग हांव एक चेडवा मकान आलेलो होय चेडवा मकान आलेलो हांव मुजी मकान आसताना ते चेडू केन्ना पडटा न्हू चेडू हांव तें सांगता तुका
चेडवा म्हणते केन्ना पत्ता न्हू हें सांगू तुका एक चेडवान फुटयला सगळे कोण चेडवान फुटयला ना एकू चेडवान उडयला एक चेडवा एकूच चेडवा पॉइंट आउट कर चेडू म्हूण वा वा कोणाका ओय चेडू रे हा, मागीर? केन्ना पत्ता न्हू घातकी मरे घातकी कित केलें अरे मुझ मोगार आसता म्हाका सदां म्हणटाले मुझ मोगार आपल्या जियेपा जावपाना न्हू हय. इतलें न्हू आवय काजराक मायन मार हाडकूड हाडली न्हू हय. मार्क्स घेवन पळोवन वयत कुडाले तुजो नीज मोग कोता रे कळ्ळें न्हू बाबा नीज म्हणूचो म्हड्या मोग हा? अरे म्हाका सदां म्हणटाले मायन मार हाडकूड हाडटले न्हू मायक पायक सोड आमी पळोवन म्हणटाले हे कित कमळे म्हाका एकल्याक उदोला आपूण एकले गेला पळोवन हे सारकें गेले ना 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 हें हा, सारकें इतलें न्हू मुझ मोगार आपल्या जियेपा जावपाना म्हणटाले कित कमळे 4 वर्सां जालीं ते मुझ मोगार जियेता अजून मेलो ना धरती रे हे सारकें गेले ना रे बाबा हें सारकें न्हू आवय हे काय न्हू आवय म्हाका म्हणटाले मुंग्यालो केसलो आदार केसलो हेदनासतना एक किस्कुटाक काम जावपाना आपूण केन्ना कांयच करपाना म्हणटाले हांव ना जाल्यार आज मुंग्यालो केसलो आदार ते मुगे हेल्प नासतना तेगे तीग जां भुरगीं आहाय हे सारकें गेले हें सारकें न्हू मातशें ना ना रागा जायना गो ही केस मरे कोटा झगडो मेळना ही केस कोटा भायल्या जोगपाची कळ्ळें आनी सो केस झगडो पावय ना की ते एडवान्स केस सो ती आनी कोण आदोगाद चलता मेळटा अरे प्लीज करे फुकट जाय रे सो केस हांव झगडना रे तू पक्के आदोगाद मुसाल पक्के आदोगाद तुका कितले केस जाता ताई आतना बळो हांव पोके आदा लागू पक्के हुगेड मर तू पक्के हुगेड हांव पोके हगे पक्के हुगेड तू एकला तो ती भुरगीं आनी गोवादीन जाली सांगपा हुगेड ते बळे मुको हेडा का बेश्टो जाऊ ताता नाच कुतो होय की पता आशिया आदोगाद कितो पयते कळो जाय पेन ऐक ना मुसाल तेन्ना एक ना पांग ते सगळं कसोरा तेका तीन भुरगीं आनी फिल जाली आता मी बरे तू भुक्या हॅलो एक गेले एक क्रिया ओके रा पेन पेन माझे पेन दे पेन दिले अरे कोण आवर पेन ही पेन आहे पेन आहे दुसरा बुक आला बरे भुगोलांची मागीर तुजे सोले उदार म्हाका क्लायंट मेळटा आनी आमी पेन घेवपा पावताय तुम्ही केन्ना केस करता हे ग्रुप वयतला रे बाबा हा आनी हे पेन कोता अरे कस्टमर बरोबर भक्तलो ना मग माझे चला झोपायचे कोण सांगले कार्ड म्हणून गेले किती हे मी काय नव्हता हे ना हुशार काय आपण दिसली सारखी हुशार काय माग चेवड मेळा पण चेवड दिला काजार जाता किती समजले मी तू अजय किती तू घास जाता पण चेवड दिला काजार जाता नवच्या जापाचे अरे सॉर सोड झाला अजय आपसा पाजे चेवड दिस पडे हुशार काय आपण अजय किती झालं तू अरे तू चोड दे तुम्हाला अजाब झाला कित्या कित्या तू कोण मागले 100 रुपयात नाही चोड कोण दिले काय म्हणून आता कोण सासपाय हे दिवळ रिस्क घेतो त्याची दितो रागोशी मागी राशीकडे पहिला आता सगळं गेलत आमर रात्री मागी फोन करतो गाडी मातलो फोन वॉक मात जा बस फाळा पडलो हे मोठा तुका किती अरे गोय भरे ना रे वय वय नामचे सगळे आलोला आलोला तुमचं लागो आमला म्हणजे चोरू मेळा मग फुटोच्या मेळा किती आ बीजेपी आमदार चोरून अरे आय का पहिला सांगते पहिले किती तुम्ही वयताले नो एंट्रीतले वयताले हेल्मेट करना वयताले पुलीस मॅन म्हणतो किती हातीला येताले वयताले सोडून आता सोना आता गव्हर्नमेंटने स्ट्रिक्ट केला किती? वय तिका कॅमेरा बसयले एस नो एंट्रीतले येलो फ्लॅश जाता साला येलो घराकडे एस हेल्मेट करना येलो चकट फ्लॅश जाता आला येलो घराकडे तू फसलो वही किती गोर दिसती पडा हेल्मेट घालायचं केलं चकाक एलो तलाव घराकडे दिसती पडा होय होय बँड गायला सीट बेल्ट घाला चकाक होय एलो होय हे सगळे कॅमेराचे येतात होय आणि रस्त्याचे हडपडे ते नाही चकाक चकाक आता मी या हडपडा हलवाय तू गाणं बरे आता तू समोर गव्हर्नमेंट आठवलेत म्हणून चोरी झाले त्याची कोणता हिशोब अरे चोर आणि मुकले लोक सोड सांगत तुका आपण घरा गाव निधन आलो मुज होईल मुगे फ्रीज सोडून गेले होते बेड लागलो आहे कसं होतं त्याची सांगरे इथले म्हणजे खोटं फाईल फ्रीजिंग धरली फाईल फ्रीजिंग आता असे तोंडवर जायचे पिशवी गरम झाल्यामुळे तिखसाण येते होय रे एडिंग आयको पटरे हेडो हांव तुवें हेडो मा आयकत तुगे चोड चोरी जाले रे पय मगे अंडरवेअर चोरयली सुकाव घायलो घायलो आसतो चोरयली अरे हांव केटीसी को बसी मु रावलो पण चोरयली का रायली केस को कान और पुरान माश्या बसीन जा सोनार ना मासे कातकुल घाल्यो म्हाका कातकुल घाल्यो तू कातकुल ना काय म्हणजे हांव घाट्यालो रे गोंयचे लोक जाय
जायचं तुला मग कुठं अरे बाबा मुंगे नाही म्हणता रे काय? आधी हो सारखे सवाय आधी काय? सारखे 300 रुपयाचे आपलाची काश मिळाली काय? आपण तू काय बर थांबणे होईल आता म्हणते न मेणा अरे आता 300 रुपये रेट वाढलं ना 300 रुपये आपला काश मेटा आमदा आपला काश मेणा अरे 300 रुपये आपला काश मेटा कितो नो पण आपला असले Double engine BJP सरकाराच्या पोरान पिल्ले गोयतातूय दुसपोट दिश्टी पडटा सरकाराचे गालाल पुलीस कुड्यान आसताना इगोजो कोपेला पुलीस साताच्यो मुर्त्यो मोडटा क्रिसमस म्हणून वयताना हँडिकॅप कुट्यांक पासून मारून शॉपा मॉलांतली क्रिसमस डेकोरेशन फोडटा असल्या नाडांक कोट दिवन आपण कित्याक नाकोसो मोदी केल्ली इगोचे क्रिसमस सेलेब्रेट कोत्ता इंडियेक 80% हिंदू म्हूण थोडे हिंदू म्हणटात आपूण आमच्या इंडियेचो देश फकत हिंदुवाचो संवसाराक 200 देश साणाव तातले 120 देश क्रिस्तांव तशें तर म्हणचे पडल्या संवसार क्रिस्तांवाचो क्रिसमस धर्मांतरण कोत्ता RSS BHP बॉब मारता दिसान दीस एक आंकडो वाडटा म्हूण क्रिस्तांवाचो इंडिया स्वतंत्र जाल्ली जेन्ना 2.3% क्रिस्तांव आसले तेन्ना आजून इंडियेक 2.3% आंकडो क्रिस्तांवाचो हिंदू शेमरामध्ये 80 जाण क्रिस्तांव फकत शेमरामध्ये 13 जाण खुंयचारे जावन म्हणटात रे हिंदू खत्रे में इंडियेचो इंडियेक कितलेच कोडे मायनॉरिटी मुस्लिम क्रिस्तांवांक कांयक मारल्यार भीक खाल्ल्या तांचो जीव घेता पूण वर्ल्डा भीक एक्सपोर्ट करपी देशांमध्ये थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर इंडियेचें नांव येता कांयक माता म्हणटात जाल्यार बैल कित्याक न्हय पिता बैलांक स्वताक बांदून सांगात कित्याक त्रास दिता तुमच्यो माता वयता थंय गार्बेज कचरो खाता तांकां घरा व्हरोन कित्याक पेण खावयनान पुता जनराची तारीख 25 जेजूच्या जल्माचो दीस त्या दीस आख्या संवसाराक क्रिसमस मनयतात रे क्रिसमस वेस्टर्न कल्चर म्हणून इंडियेची हॉलिडे काढून त्या दीस तुळशी दिन मनयात म्हूण सांगतात रे वेस्टर्न कल्चर नाका तर पोरा वेस्टर्न मोबाईल भायर मारा वेस्टर्न अंडरवेअर टी शर्ट जीन्स कित्याक न्हेसतात रे क्रिसमसाक 2000 वर्सां जाली तुमी तुळशी दिन चालू केला तुमी क्रिसमसाक तुळशी दिन म्हटल्यार क्रिसमस सोंपचो ना रे चालू करपी तुळशी दिन हजारां बापू सांपडोन 2 रेपीन राजस्थानात लायफ टायम सेंटेन्स पडोन जेलीन सोडटा रे
आर्या व सनातन संस्थेचो गुंड व बांगलादेशी मुस्लिम आता हिंदू जाण आपूण व हलका तिगोजेन वचोन पादरींग धमकावून सांगता विदेशी बायबल हिंदी में नहीं चलेगा म्हणून मदर मेरिकोशी प्रेग्नंट झाल्या काय विचारून सांगता सेक्स करून प्रेग्नंट झाल्या मारियेक अपमान करून मारियेक स्वर्गार वेलाय साहेबा कुडी होत म्यासोय उबारून आकाय एम कोणान लाची तो आसताना तोरून क्रिसमस विदेशी सण म्हणटा वो मेवता थंय कोणटा बारीक लोकांक मागता सांता क्लॉज पासून नेसल्यार आनी एक रस्ता धमकी दिवन आतां खिळ्या तोडी घेवन सांगता सांबाळ क्रिसमसाची टोपी पासून घातल्यार डायरेक्ट तुमकां दोत्तलो जेजू भाशेन खिळे मारतलो आपल्या क्रिसमसाक कोणे डिश पासून केल्यार मोदी दिल्ली इगोर्जेन गेला आणि क्रिसमस सेलिब्रेट केला आजो प्रूफ फोटो व्हिडिओ मेवता मोबायलार गेल्यार आता 4 खिळे ओरून मोदीच्या पायांक एक मारून तो खिळो उत्ता तो मोदी बेंड करून फाटल्यान मार आता 4 खिळे ओरून मोदीच्या पायांक एक मारून तो खिळो उत्ता तो मोदी बेंड करून फाटल्यान मार सत्यनिष्ठ आर्या व सनातन संस्थेचो गुंड व बांगलादेशी मुस्लिम आता हिंदू जाण आपूण व हलकट इगोजेन वचोन पादरींग धमकावून सांगता विदेशी बायबल इंडिया में नहीं चलेगा म्हणून मदर मेरी कोशी प्रेग्नंट झाल्या गाय विचारून सांगता सेक्स करून प्रेग्नंट झाल्या मारियेक अपमान करून मारियेक स्वर्गार वेलाय साहेबा कुडी होत म्यासोय उबारून आकाय हेम कोणान लागची तो आसताना चोरून क्रिसमस विदेशी सण म्हणटा मेवता तुवें खंटा बारीक लोकांक मागता सांता क्लॉज पासून नेसल्यार आनी एक रस्ता धमकी दिवन आतां खिळ्या तोडी घेवन सांगता सांबाळा क्रिसमसाची टोपी पासून घातल्यार डायरेक्ट तुमकां दोत्तलो जेजू भाशेन खिळे मारतलो आपल्या क्रिसमसाक कोणे डिश पासून केल्यार मोदी दिल्ली इगोर्जेन गेला आणि क्रिसमस सेलिब्रेट केला आजो फोटो व्हिडिओ मेवता गुगलार गेल्यार आता 4 खिळे ओरून मोदीच्या पायांक एक मारून तो खिळो उत्ता तो मोदी बेंड करून फाटल्यान मार कारण तुमकां रस्त्यान वस्ती ओड दिना तरी तूच मागताय मी त्याच्याला विचारलं तुका बिरान दिसता मागो अगो कितला झालं तुझं पूत न्हय तो आणि तुझी दोतोर ती हे पळय हांव फकत ताका सांगतलो आमी जेरुसलेम वेता 4 लाख तुमकां प्लीज थंय आमच्याच पुतालांनी दुडू मागो आमकां भिरांत दिसता पूण तूं आवडपणाच्या बेसारांतले त्या दिसाक ताका जल्मान हाडून वाडोवन व्हड करून एक सॉफ्टवेअर इंजिनियर करून हांवें कितले
म्हणल्यार ताचे कोंत करून बसल्यार कोंत करून त्या नाचका बाद जावचें आमचो पूत म्हणून आमकां होप आसा ताजे लागीं मागो तरी आसतना आमी भियेता हांवें ताचे पासून कितें केलां तें सोडून पूण तो आवयता 9 म्हयने तुवें तुज्या कुसम्यान ताका सांबाळ आनी तुजें दूध दिवन ताका व्हड केलें तेन्ना कातारीन तुका दिसलो तूं काय होक आसा म्हणून ताजे लागीं दुडू मागप होय होका असं म्हाका तेच्या लागीं मागो आणि जेनुला मागतली तेच्या लागीं तू होका ताका सांग आमी जेनुली जाल्यार ब्रदर ओके बाबा कितें जालें आमच्या आजी घरान जेरुसलेम टूर काडलो जेरुसलेम वय बाबा होय बाबा जोड दिसलोय तुका 10 दीस येतात आमी 10 दीस कित्याक ना तो टूर एका म्हयन्याचो पासून जालो जाल्यार तुमी व्हडा खोशेन वचा जेरुसलेम येता जाल्यार आनी ना म्हणूंक जाता हो एक सुवात ती आमची केन्ना वेता तुमी फुडल्या म्हयन्याचे 10 तारखेर बाबा हांव सांगून पावती जाल्यार आमी येतात आमचें नांव बरयन म्हणून ऑफकोर्स धाडा सांग न्हय वचून येवपाक जेवपाक खावपाक पिवपाक एकल्याक तुका 2 लाख रे बाबा एकल्याक 2 लाख दॅट मिन्स तुमचे दोगांयचे 4 लाख सर होय बाबा नो प्रॉब्लेम व्हडा खोशेन वचात आनी आमचे पासत मागा जरूर मागतली बाबा आमी जरूर मागतली सांग आता का होय आमच्या पुता लागीं मागले तर जेनुल दितालो पण दुडू आमकां सॉरी चुकले म्हणजे आमी मागून आसतना हांव कांयचे काय उलयलो पयलीं विश्वास आसलो म्हाका म्हज्या दुदाचेर तो जाणे बाबा कितें जालें आमी काजार जावन सुमार 10 वर्सां आमगे भुरगे नासले जेरुसलेम आमी टुराक गेल्ली तेन्ना जेजूचे इमाजीशी बिमेर पडोन आमी मागलेले की आमकां एक भुरगें दी म्हणून आनी रोखडेच जेजून आमचे मागणे आयकून त्याच वर्साक तूं आमकां सोडलो बाबा खरेंच म्हणून ओय बाबा आनी ताकाच लागून तुका आमी जिजस म्हणून नांव घातलें म्हाका जिजस म्हणून नांव घालून जेजूचे उपकार वाटले तूं होय बाबा पापीटाक सांगून येता म्हणून आमचें नांव बरें म्हणून होय दाडा आतांच वच आनी सांग जोरी तर सीट फूल जाली जाल्यार तुका वचोंक मेळटलें सारकें बाबा तुजें सारकें चल वच वयता बाबा सगळ्यांचे हा? होय होय बाबा कितें जालें दिना कितें 4 लाख कित्याक आमच्या जेरुसलेम वचून कितें तुम्ही आमच्या कुस्तार जेरुसलेम वचूंक सोदता आमी तुज्या कुस्तार न्हय माय आमी आमच्या पुताच्या कुस्तार वचोंक सोदतात तितलो जाल्यार आमचो पूत न्हय तो आता गौतम असो पयलो पूत तो आमचो आपण असताना पूत पहिली आपल्या माय पाहिजे आणि लग्न झालं उपरांत तो त्याच्या पायरीचो मुळा लागला तुम्ही बाबा ते उलयता ते कितें सो तेच उलयले ते जोरी तर तुमी एक फावट जेरुसलेम गेलेली जाल्यार आतां तुमकां परत कित्याक वचोंक जाय जोरी तर तुमच्या लागीं 4 लाख ना जाल्यार तुमी जेजू लागीं एक फावट मागले जेजून तुमकां दिले बस खबर परत जेरुसलेम वचपाची गरज ना एक सांगे एक बोर जास्त म्हणून कावड्यान नाचोंक जाता जायना बाबा तेणेन मोरत नाचोंक कळटा कावळ्याक कळना नाचोंक दुडू झाडा पिकना तुम्ही मागतात तेन्ना काढून तुमकां दिवून कष्ट करचे पडटात ते चडून कष्ट सारकें बाय तुजें सारकें आमी केन्ना पोस्ट करूंकूच ना पूण आमकां खबर ना आमकां खबरूच ना पूण आमी इतलो तेप जाणारले दुडू झाडाकूच पिकतात म्हणून बघिना आनी तुमकां जेजू मेळ्ळो जेरुसलेम कित्याक वचोंक जाय जेजू फकत जेरुसलेम आसा आमच्या इगोर्जेर जेजू ना आमच्या घरांत जेजूची इमाज ना तशी तर तूं आमकां धडो दिवंक तयार ना ना 9 म्हयने हांवें तुका म्हज्या कुसऱ्यान सांबाळलो म्हजे छातयेचेर दूद दिवन तुका वाडयलो ताची वालोर कितें तें तरी तूं जाणा कितें मोडचे हांव तुजे 4 लाखाचे दूध पियेलो होय तुज्या लागीं प्रूफ आसा हांव तुजें दूध पियेला म्हणून एनी फुटेज आनी सोरूय तर हांव तुजें दूध पियेला पासून जाल्यार म्हाका दूध दिवपाचो तुजो कायदो एका भुरग्याक जल्माक हाडप ताका वाडोवप ताका शिकोवप हो एक माय पायचो कायदो आनी सोरी तर तुवें म्हाका दूध दिला जाल्यार म्हजेर उपकार करूंक ना तुवें तुजो कायदो केला म्हाका एक सांगात हांवें तुमकां सांगलेलें म्हाका जल्माक हाडप म्हणून तुम्ही हाडलो ती तुमची खुशी आनी तूं सांगी हांवें तुजे लागीं मागलेलें म्हाका दूध दी म्हणून तूं म्हजें दूद पियेतालो तेन्ना तुका उलोवंक जायनासलें फकत रोडटालो तूं आनी जेन्ना तूं रोडटालो तेन्ना म्हाका गमोन येताली की तुज्या पोटाक भूक लागल्या म्हणून ते म्हाका खबर
म्हाका खबर ना आनी तुमी म्हाका एक सांगात हांवें तुमकां सांगलेलें म्हाका बरो शिकोयात म्हणून तुम्ही शिकयलो ती तुमची खुशी हांवें तुमकां सांगलेलें म्हाका बरो न्हेसयात म्हणून जे तुम्ही म्हज्या पासून कितें केला तो तुम्ही तुमचो कायदो केला म्हजेर उपकार करूंक ना ऑथॉरिटी मागपाचो कायदो सारखे बोला तुम्ही सारखे आम्ही जे कितें केला ते आमचे खुशेन केला तुझे पासून आणि एक माय पायचो कायदो म्हणून केला पण बाबा हे कायदे फकत माय पायकूच लागतात रे भुरग्यांक लागना ना कितें भुरग्यांक जल्मा धाडपाचो माय पायचो कायदो भुरग्यांक जल्मा धाडपाचो तांकां न्हेसोवपाचो तांकां वाडून व्हड करपाचो तांकां बरें बरें शिकोवपाचो माय पायचो कायदो जाल्यार भुरग्यांचो कायदो कितें बाबा जिजस हांव परत चल्लो बेंगलोरा अरे बाबा अरे तू बेंगलोर वयता होय आनी तू परत येवचो ना अरे आनी कोणे कितें ह्या घरात घडला तुका ना रे बाबा म्हाका कोणें काय म्हणूंक ना रे बाबा जाल्यार बाबा अरे तू परत केन्ना येतो बाबा हांव फकत 8 दिसांनी परत येतलो रे अरे हांव तुमच्या सांगाताच्या घरांत रावता म्हजें घर तुवें मेंगलोराक रिकामें करून कसलो फायदो जाल्यार बाबा अरे तुवें कितें करूंक चिंतला हांवें चिंतला तें घर विकूं गुड आयडिया हांवेनच दिला ती आयडिया बाबा पण बाबा हांव चिंतालो ते पयले घराक बरो पेंट बांट मारून सारकें बरें करून सांग बाबा कितले दुरूच हय सुमार 2-3 लाख जाय पडटली बाबा ते गो बाय 2-3 लाख पेंटाकूच पडटले आणि पेंट मारून जोडून जातात बाबा मिताली कबड्यातले 4 लाख काढ आणि बाबा लागील दी. आता 4 लाख दिले मोळी जावंक जाय आनी साखर जावंक जाय म्हाजे भाशेन वाग जावंक Jesus तुका नाव दिलेले पूत आमकां जल्मोन जेरुसल्याक एविस्मीत घडलेले तूं जल्मोन पुत्र येवन आमकां येगोन सुखान बोललेले जीवित तुझे पोसोळीत करून तालीस आमचे आशेताले जीसस तुका नाव दिलेले पूत आमकां जल्मोन जेरुसल्याक एविस्मीत घडलेले Jezucie pajaci mocon puta dogajami umedi nasli Tudu tuje lagina modon sopna amci korsoli Jesus tu naw dilele korkanin surun gelo ay zron tu ka somir
फोडली जीसस जीसस तुका नाव दिलेले दुखों कामकाम उदानोशी बांधे निर्मिलेले उदानोशी बांधे निर्मिलेले ताका राती सोंपोन पडले आमचो पूत आमकां सांगून आसतना आमच्या बेसांव घेयनासतना काजार जालो म्हणून आनी तें सोच जालें ताणें म्हटलेलें एक दीस आमच्याच घरान आमी पोरकी जायना मू आनी आयज आमच्याच घरान आमी पोरकी जाली इसमाक पावलो काय तो सकाळी भायर सरून गेलोलो अजूनही येवंक ना कारण पावलो तरी खंय काय म्हजो बरकार खंय गेलोलो तूं म्हाका सांगून आसतना हांव खंय गेलोलो आनी कित्याक गेलोलो तें तुका मागीर सांगता म्हणजे म्हाका इल्लें उदक हाडटलें तूं पिवं राव घेवन यो. आता सांग खंय गेलोलो फाटी उलयल्ल्या म्हज्या उतरांचो उगडास आसा तुका कळ्ळें खंयच्या उतराचो आमच्याच ह्या घरान आमीच एक दीस पोरकी जायना मू सात जाली तुजी उतरां आयज म्हज्या कुसव्यान रूप तुवें रोयलोलो तो रूप म्हज्या दुदान शिंपराव हांवें फोड केलो वोट जातो तो रूख आमकां सावळी दितलो आनी ते रुखाची आमी फळां खातिली पूण आसचे नासले पूण भोवतीच खातात आनी आमी तांच्या तोंडाक पळयतात आता त्या रुखाची फळांच न्हय तो रूख आतां आमकां सावळी पासून दितलो अशें म्हाका दिसना ताकाच लागून हांव आदी काम करतालो त्या म्हाज्या पात्रांक मेळोन गेलो कित्याक तो फाटी म्हाका एक दीस मेळलो तेन्ना तोच म्हणूंक लागलो जर तर तुका घरा रावन बेजार आयलो आनी तुका परत काम करूशें दिसता जाल्यार केन्नाय यो आनी म्हज्या ऑफिसान म्हाका मेळ हांव तुका काम दितलो म्हणून त्या पासून हांव ताका सांगूंक गेलो म्हाका एक पिवनाची नाजाल्यार स्विपराची तरी सर्वीस आसल्यार दी म्हणून ज्या कंपनीत तू अकाउंटंटाची सर्व्हिस करतालो तेच कंपनीत तू स्वीपराची ना तू पिवनाची सर्व्हिस करतलो खातारी सर्वीस करून पोट भरूंक लागलो पूण दुसऱ्या नागोवन फोटो आनी चोरून खाल्ल्यार तो दिली ताणें तो सर्व्हिस ना 8 दीस पयलीं आयल्यार जरूर दिसतानाच घेवंक लागलो तो ताणी घेतलो मागीर पिवनानी स्विपर कतरीन बाय कालोस बाप कशें काय तुम्ही आमच्या तोंडाक पळयात आमी दुखी आसा तशें दिसता बाय सगळे मनशागे दूख मनशा तोंडार आसना पूण थोड्या मनशागे दूख काळजा आसता ह्या संवसारांत मनशागे बेस्ट फ्रेंड कोण तो जाणाय तुमी पण एक आरसो मिरर तू त्या आरशा मुखार उब रावन रडटा जाल्यार तो आरसो तुका केन्ना दाखोवपाना तूं हांसता म्हूण तूं रडटाच म्हूण दाखयतलो एक आरशा मुखार तूं उब रावन तूं तुजी तकली होरपिता जाल्यार तो आरसो तुका केन्ना दाखोवपाना तूं तुजी बायले तकली होरपीत म्हूण तूं तुजीच तकली होरपीत म्हूण दाखयतलो एक आरसो मनशा केन्ना फटयना सारकें नाताली एक फुटलेलो आरसो पासून तुका केन्ना घात करिना जितली तुजी रक्ताची भुरगीं तुका घात करता कतरीन बाय जालो ना तुमगे दुर्गा बंदोबस्त येयले तुम्ही जेरुसलेमचेच मॅडम आमी येना तुमी वचा चेड मागल्या खोश दिना म्हणटा मागले मागले तुमकां जरूर दितलो न्ही कालूस ओय ओय पूण आमी मागू ना तेच्या लागीं न्हय कालूस ओय ओय मागून झोपा न्हू तुम्ही येयलो जाल्यार आमकां इल्लो आदार जावपाचो कित्याक पळयपण वयता तो नवोच कामाक लागता प्लीज आसा आनी आमी ताका
सोदमोन जाल्यार तूं कोण सोदमोतलो न्हय कालू ओय सारकें तुगे हे तेंपर म्हणटे आवयन बापायन आपल्या भुरग्याक सजमत पडटा पूण भुरगे आवय बापाय सजमत तशी तयार ना बरें वयता तुम कितें हाडपा जाय जेवलेलें सांग नाका कांय नाका आमचे बसत जेजू लागीं म्हाका आनी सांगपा जाय बरी कोण केला बरी करिना थांबी जेवली तुमी असले आमकां आनी बरें दिसपाचें बरी जाणा महत्वाची गोवाकारी बायल एकामेकाची फाट केन्नाच सोडिनात पडेना जिनस तुवें हांव तो पळोवन कशी भितर गेली ती आतां जाप तरी केलें ताणें तुका सत सांगचें म्हणल्यार तांचे नदरूच पडल्यार हांव भटकवता अशें दिसता म्हाका पयला हांवें दादा बाबा कितें जालें आमी ह्या घरांत भितर सरल्यात ती कोण तुमकां खबर ना तुमी कोण ती हो पूत ह्या घराचो आनी ती सोद ह्या घराची जाल्यार जालें कितें तुमी आमकां साफ केल्या आमचे नदरूच पडल्यार तुजी बायल पोस्टवता जाल्यार आमी तिका जाप केली जाल्यार तिका आनी कितें वायट जाय म्हणून आमी काडून उगीच भितर गेली बघितला चोर जाता तुमच्या ह्या घरात ताणे तुमकां सांगलेलें न्हय ह्या घरात दुकराचे मांस हाडची नात म्हणून तोरूय तुमी हाडले आमच्याच घरात आमी कितें खावचें आनी कितें ना खावचें तें सांगो तुजे बायलेक कोणे अधिकार दिला आनी आमी कितें खातात तें आमचे कश्टाचे तुजे कश्टाचे न्हय पळय कशी उलयता ती अरे म्हाका पासून रेस्पेक्ट दिना मरी तुका रेस्पेक्ट आमी खेरून दितली आसली तूं तुज्या घरा रावन म्हयन्यान 15 दिसांनी तुजे दुयेचे खोबरीक आयलोलो जाय पूण आतां कायद्याक तुवें आमकां रेस्पेक्ट दिवंक जाय कित्याक तूं रावता तें घर आमचें म्हणून जाणा न्हय तो बाबूराव तू किती सांगता हांव किती कुत्र म्हणून एक कुत्रा पासून आपले स्वतःचे घर सोडून एक दीस पासून वचून शेजारी घेऊन रावना म्हणून जाण आनी तूं आतां तूं चिंत तूं कोण अरे तो जावन आसा म्हज्या मोगाचो सासूबाई आनी आयज ताक तो ह्याच घरात रावतलो आनी तुमकां सांगता दिस इज कंप्युटर आतांच्या तेंपार भुरगीं कितें सांगतात तें मायक आयकूंक जाय भुरगीं कितें कर म्हणटात तें करूंक जाय आनी आयक आज तान ह्या घरात मोची गोरकार कितें सांगतात तेच जातलें ना तर तुमच्यानी घर सोडून गेल्यार जाता बाबा कितें म्हटलें रे तुवें हांव सांगता कितें सांगता आज तान ह्या घरात हांव सांगता तेच सांगता ना तर तुम्ही हे घर सोडून गेल्यार जाता तुवें तुगे सगळें घेयलो मुगो नाजाल्यार थिंग पावले म्हणटच सांगशी आपण हें हाडलो ना ती हाडलो ना म्हण हांव तूं पयलो सांगता एक फावट जेरुसलेम पावलो म्हणटकीर तुगे कितें उलयत जाल्यार हाडपाक थिंगसान हांव पोतां येवपा ना तूं बायलां सुंवय ती हें तें सगळ्यान येवपाची तू म्हणजे टेन्शन घेनात न्ही आयकली सगळें घेयना तू तुझे टूथब्रश घेयला न्हू टूथब्रश हांव येता दांत घासून येयला अरे एक दीस रावपाक आमची ना 10 दीस रावतली तूं तुगे घेयलो मुगो गेलमुचे घेयलाची मागीर तूं तुगे टूथब्रश घेवन तूं पयलीं तुगे दांत घास तुगे घासून जालें म्हणटा हांव मुगे दांत घासता दिसाशी आनी राती कडेन राती आनी कितें राती दोळ्यान बसून पड पोटार जाय जाल्यार पुनव नाजाल्यार ओमास तुमचो टूथब्रश म्हणून आंग पुसपाक तूं आंग पुसला कितें रे पयलीं हांव नावलें म्हजे आंग पुसलें मागीर तूं नावलो तुजें आंग पुसलें गुरश्या उरशी त्या तूं आतां चीत आतां आमी एअरपोर्टार कितको वयतली कितको रे आतां एक रिक्षा ना टॅक्सी ओ ओ ए टॅक्सी टॅक्सी अरे एक दीस कोट घालना जाल्यार टॅक्सी काढलो ड्रायव्हर दिसतालो ओ ड्रायव्हर रे दोतोर मरे आदोगात मरे हांव तिंगा आतां केस घेत तिंगा 3 वरांची कोर्टा मेळमूट म्हणून तूं म्हाका टॅक्सी आपयता ओ हेळ घेवन हुंय ते फातराड कपला वाडे तूं स्पॉट बरो तो कितें रे तूं काय तुझं नाव काढा हांव शेणा
अय तू जेराल दाखवलंय ना जेराल दिना कवलंय पण आमको उलय तसा शिंदान उलय तुला तू वयता हुक्का सांगू आम जेरुसलेम वयताय जेरुसलेम कोण असो तू मायची गोवा सोदू शेरुजाल्या म्हणतो पवित्र स्वाद म्हण जाण मर तू अरे ओय ताका लागो हिसाब तू काय ते पवित्र सुवातेतून पातकी कित करू वयताय काय म्हणून ओय आम पातकी तू सारखं साथ रे कोण? तू पटका नाही मरे कोणा तू बॅग त्या सोन्या वास येते भाषण तू पटका वास येत मरे अरे मी चोत म्हण गेला तू उष्टे पाकून सांगाला पण द्या खबर जय कुमसार जाता जाल्यार मरे मनशा म्हणते 5 ते 10 मिनिट पुरो पूण तुका कुमसार करता न्हू फादरा 6 म्हयने तरी लागतले की तू पातकान बोललो आहा तो एक एक आम्ही काय तो जगट आहे आम्ही तू लोक असते आम्ही फोटिंग म्हणून आम्ही काय त्या तिक मेटा तितल्या जगट आहे लोक किती चल आम्ही या एक सोने मुक्त म्हण आम सोन्याच्या हातावर मारपा रावले न्हू आम जेरुसलेम पावपा नाही चल या आणि आम्ही बघायचोय पहिलो दादलो सोयला तू जेरुसलेम वयता असतो बाराबो जनरेटर लागतो ले तू चोय कशे को तुका अरे असतो काय झाला किती आता कोणाका झगटलू की केस मुझ बरे बी गेली पहिला सांग रस्त्यात नाही ते झाले ते माहिती हुशेन नो माहिती मिस्टेकिन जावाले रस्ता अरे मारे नागरिक पन्नू सूर आणि मुई बराबर करू जायो अरे किती झालं रे किती झाले आणि किती याचे रस्ता नाही याचे हायचे कोणत्या सांगतू याचे पेट एलईडीचे चढवा बायलांगे नंबर पर्यंत जिथे दोतायचंय ते रस्ता मारे सुजू मैं केम नंबर बोला तुझ्या किती असोटा जी औषध मुझे कोण सांगितलं तू सोडा तुझ्या किती हरकत रे मुझे तू कोण सांगितलं बस पाया को कोण आला होता मागचा साले याचे याचे रस्ता तू पेट एलईडीचे नंबर पर्यंत दोतायचे मागी मागे आणि किती ते रोज झाल मला ती बाईला उतरावून सगळे नंबर आणि डायरेक्ट कोण चालले एक तरी कोण चढवा तांबू उचे बाईला लागना मरे पण सगळे पोलीस स्टेशनचे लागले आता तू शॉक दिले की बायला हुन माणसोयले डेढ़ वर जाती उभ राहणं डायल करीत सगळे पोलीस स्टेशनचे लागते सगळे पोलीस स्टेशन लागताय ए तुगे मडगाव पोलीस स्टेशन लागलो ना मरे कित्या सांभाळ्यो तिंग लागले समते भितर मन हे फोन उडयताय मागी बांबोली होती तुका हे कोर लागत आहे नी सुपर कुस पुष्पत पडे ए खोरू ओय दुसरे हे कोर लागत आहे आणि तू खोडी तुका उणे आमरे 3.5 वर लागतली कित्या साडीतीन वर तुका 3.5 त्या पुढच्या पहिले रान कातून नाकायचंय सातव्या सागरामे ताचो वालोर उडो जावन गेला वेता तुयचो रेस्पेरात घोणघोणान कोत्ताय दूर वर्रान होळान सोदताय भितोर भेणांक जेवणांक दुडवाचो शिमोर उपरांत तोकली राटा उड्यो शेमोर त्यो पुऱ्यो करून पोवताय हांगा थंयचोर फामिलीचेर पासून पडटा भिसोर दोन मोठ मेळ्ळेक जाता सोदमा कोत्ताय दिवून उदोर पोरार करून बांदताय सातव्या सागराम येताचे दोन गेलेल्या उतराचेर कितलीच गोबाळ पातळीवन चलतात मारात नोदोर सोतात मोगाक काळजांना सुवात देखून दिसता वोदोर
इस्तोर माय पाय दुवेची पडलेली एका गोराब्यान दुवाडोन 25 वर्साचे जाल्ले सोबीती सोपुलीन रूपान इतल्यो सोयऱ्यो चेडवाक येताल्यो पूण कोण चेडो नाकासलो गोपान आयलेल्यो सोयऱ्यो चेडू मोडटाले कोण सांगोन म्हाका कसल्यांनी बान आमी लिस्ता शेजाऱ्या चेडवा कोत्ताली विचार वर्सा वाडोन वेतात बाय तेन्ना चिंतलाय जावं काजार लोक कोतात मूळ बेजार भितर रावताले बोन करून रुमाचे दार शेकी जावकार जिदार कितें पळय काजार सांगता सोबे बाजार सांगोंक लागले काजार ये उतर आयच्या तेंपार जाला कालच्या काय नातोर विचारून पळय उपरान आपल्याक जागोय शिवी आसा आपली माय पाय सुकान दुकान पिडेन बोलायकेन वाटो घेतेली म्हूण जाल्ली गोवाय इफेन जाला गोर सुसेग नाये पळय उपाय आसोन दोड्या राता साय दोन काळजाये कोतात देवा मुखार दिवन आसरो पूण आसरो दिसोना पाबील शिवरोन जाला चुरो 24 वरां खिशिला माय पाय पेडना भुरग्याक आय बसोन उलो कारो माय जाय सोयरो दुसरो पाय पुरो मोडको सोरो मोग जाला कुड्डो बेरो हिनियारानी बोलला माती गोरानी कोचरो काळजान मोनान दोल्ला नुस्त्या दुबाबाचो वारो कारान तेस मागणेला कसो मेवतो देवाचो आला शिरो कोण माय पायची नवला काजार कितें तें कोला तूं म्हणटा काजार पुरो पाय दोना आसोन गोर जाय रेस्पेदाचे उतर तेन्ना फुडार जायत बरो माय पाय जाय नाका तुय पाप भुरग्यांक दिवंक लाय नाका जाप वेळ मो भुरग्यांक दिया कोरो आणि दिसतो का या संवसारान एकलो पिता कोण या संवसारान एकलो पिता म्हाका कित्याक टार्गेट करताय एक की नाही दुसऱ्या कित्याक टार्गेट नाही ना तू सांग तू हेजी रिपोर्टार म्हाका तू हरे हातो घात जाल्या अरे उलय कित म्हणतो आता अरे म्हाकाच कित्याक बेब दोमताय म्हाकाच कित्याक तासताय यार कोणूच हरपी नाही हांव एकलो पिता म्हाका कित्याक मेन करप ते आता तू पळपा जाय हय किती आदार मरे हा कित्याक म्हणजे आता लोक कित्याक म्हणजे आता थोडा सांगता पिना काय ओय त्यामुळे तू कित्याक सांगता जाण तू कित्याक तू पब्लिक फिगर तो कोण पब्लिक फिगर म्हणलो तू एक तियात्रीस तू एक कॉमेडियन हय. सो लोकांक कितें जाय तू बरें जालो हय. जाय तू पालकाचे स्टेजीचेर आनी आनी शायन जालो हय. जाय पूण तू स्टेज येवन बाराचेर चड शायन जाता
तू बरं जापा जाय म्हणून तू बरं ऍडवाइस करताय म्हणून पण कुठे कसे तसे ते राग दोन पण लोक वाईट शिकत ना तुझे होय पब्लिक फिगर तू हाँ नाही जाणता सर मेरे होय सलमान खान पब्लिक फिगर नु होय मैं तो अपनी और फुटपाथ के वही ना गाड़ी चले लोका मान उड़े मेरे तेज की खबर को नहीं आमिर खान पब्लिक फिगर नु तो सर पिन सावाय ना सांग रे शाहरुख खान पब्लिक फिगर नु तो सावाय ना तेज की खबर को नहीं मुझे की क्या है बोले त्या सर पिताय म्हणजे ते आपल्या के बरे हॉटेल एक रेस्टॉरंट पिले गार गेले आणि जाले मग तू कित कोता हम कित बता तू हुई पिन म्हणतो तू काढाल मी मोबाईलला कोयता माय एका त्या गाडी मध्ये माय सकाळ तू उठोच पहिली ती गाडी बाजरा पावता पिन आत म्हणा तू बरो घरा को कोस तुझं नाव इलेशे पी जे तो स्पॉकेट म्हणतो घर पी पाचे गार पी भराचे पी अपना ना आळपाचे घर पी पाचे नित पाचे होय जेवपाचे जोपाचे एक माग सांग तू केन्ना बाराचे पी पिना म्हणजे घरा को पसंत घरा बसून पिता होय होय ओके ओके तू घरा पिता होय होय वावरा त्या का बरेच नाही का तो म्हणता 100 रुपये आहे हम पब्लिक फिगर 100 रुपये आहे म्हणतो पण घरा का पिया रे तो तुम्ही घरा पिता कोण हो घरा पिता बाराचे केन्ना पिना होतो घरा पित मी घरा बी तुई होय आणि करू आलमेदा बराची निदो होता काय सांगू गाणी पिये म्हणून बोलिला आता त्या काय सांगितलंय तुम्हाला तो मग सकत होता जबत मिळाली ती घरा का पिता ते सबक करे उजो कोण आले कसं जोडलो सेकंड आन्सर दिले आलमेदा बरा कितको तुकडा मेळ होती अरे सांग ती माझा कोण कोण केस पीस घेण्यात आहे तो भुया मला तिंगा मुला ऑफिस असो नका आणि घरा बी एक वर मेरे ऑफिस आता तू सांगते तुमच्या वरची देतात मागवर एक ऑल बिझनेस करून मिळाला त्याच्या होईल किती प्रॉब्लेम झाला त्याचा इथले आपल्या जे बिझनेस कोणाक फ्री देतात आणि तो समतो पोर्तुगाल वयता सरेवर आणि तुम दिवपा केलते कॉन्टॅक्ट सांगू जाऊ साहेब हा अशा त्याचे सांभाळले मरे हो समाडे होय ओका देखो काम करे किती हेल्मेट बेड बेड मुको होलो ते तको होलो ना त्याक माझे सर रिस्पेक्टान बुडे किती उडबाचे सर बुडे सर माहिती तुला पाहिजे आमको तो ओके डन हा त्याचे सांभाळले बरे हो येता होय आणि मग त्याके तो बिझनेसचा बोर्ड तो सांभाळ्या हा हो ना उरत आहे काम केलं आहे ते मुनीस मेळे होय आता त्या फोटो कळप सर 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 चूड पड चालते तुम्ही शेताचे उतरून बेब्रोटाईज तो होयतो लो बाय काय मिळत ना सर पाहिजे तुला वळताले डिस्कस सर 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 त्याला उत्तम सांगितलं काही हॉस्पिटल थाकती ना तुझे काम केले आणि त्या मुनीस रेडी झाले ते बिझनेस सांभाळतात तू काय टेन्शन घेणार पण याचा बिझनेस कसं त्या सांगणार तुम्ही किती त्याच नाव होते सिंग होत आहे ते नका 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 सर पाय पडा नका इथे नका गोय ही 4 होलसेल आहे सऱ्याची मागील गुरमाची सर नका नका प्रोड्यूस केलं मरे तू डॉमिनिक डिमेलो मरे माय पायचो काय तो तू प्रोड्यूस केलं मरे यार मा काय को कतो 27 तारखेर मैं 4 होलसेल चे नाव गेल्या तू सदा त्या 27 से बहुत लेव किया वो बस पुर्तगाला तो पुन्हा अमर यार पिट्यो मुनीस रे तुम किती मुनीस रे थोडा एलो कान एल मरते दब्या ते आप दब्या ही देखा सही वेल सर काय दुकान हां काय दुकान तुमका किती काय थोडा एलो कान आहे किती तोडा एलो किती काय दुधा मामा देव हां सर तुमका दुकान झाले तुम्हाला सांगता पुन्हा दुधा बाबा नाही सर सोडे हा सांगत आहे केला आय सर सोडे सरपा हां चोड जर पियो हां कित पियो त्याचे पण लोक आम तोंडा सांगताय न्हू आम सुद्धा लोक आमचे वाईटा सांगताय मग पूण बऱ्याकूच सांगताय लोक आमकां असो नागोत किती तो जाणतो बऱ्या भुरगे जाल्यार पूण मग तेका लागून हांव आयचो लोकांक सांगता हांव जाल्यार सॉर सुटा आनी म्हाका आतां तुम थँक्यू म्हणटा तूं मुझ पासून मागिल्यार म्हाका सुद्दां देव बरें करतो आज आम सोपूत दीत सांगताय सॉर पिवपा नाही ना देवा बिगोस नाही तुजी हात दोन सांगता आम सॉर सुटा तुमची गॅरंटी हा ते आता का जात मुळे तुम्ही बायला 12 पिल जाऊ दोन मोठं आज तू काम सोबडा सायलो सो कितें खरेंच अरे तू म्हाका सोप सांगता थँक्यू मिस्टर केदार बाब थँक्यू आतांच ही खबर हांव म्हज्या गोरकांनीक सांगता आनी ताका फाल्यां घेवन तुज्या ऑफिसांत येवन
थँक्यू व्हेरी मच थँक्यू मिताली हे मिताली गुड न्यूज असा अजून काहीच ना असं जरा पहिले तुला सांगते असलेलं अगं पिशा हांवें तुझ्या लागीं विचारूच ना गुड न्यूज आसा काय म्हणून हांगायो पूण तुका एक गुड न्यूज आसा कसलो तो तूं जाणा आतांच म्हाका मिस्टर केदार दिशा रियल स्टेट डेव्हलपर्स पात्रांवाचो फोन आयलो कित्याक ताका हे सगली प्रॉपर्टी आनी आमचे आख्खे गोंय ताका लायक जाला आनी तूं जाणा आमकां कितले दुडू दिवंक तयार आसा तो कितले 4 करोड कितले करोड 4 करोड आणि ते भायर एक 3 बेडरूम फ्लॅट दिता पळय 4 करोड आणि एक 3 बेडरूमचे फ्लॅट होय जिंकली आम्ही जीसस जिंकली जाणा पण एक सांग जीसस घर आणि प्रॉपर्टी त्याच्या नावावर असावी ना हे अजूनही धाडाच्या नावार आसा दिसता तुका आधी तितली म्हणून जोरी तर ती आमकां दितली जाल्यार आमकां एक काम करूंक जाय कसले काम आयज तान आमी मोगान तांची सेवा करूंक जाय तांची पुजा करूंक जाय एकाच मोई जावन साकर खावंक जाय हांव तयार आसा ए तू जाणा हाय मोच्या मामा लागीं कितले भागार आसा पळय ते खरे आणि हे सगळे भागार तुका मेवतले जाल्यार तुका एकाच उतरात ताची पुजा करूंक जाय 4 करोडा लागून तू कर म्हणता ते काम करूंक तयार आसा जीसस तिने आपल्या बुटीक पासून न्हाणे म्हण सांगल्यार काय हांव तिका दिसाक 2 पावटी पासून बुटीक न्हाणूक तयार आसा व्हेरी गुड व्हेरी गुड तुका कसो चेंज करतलो तेच हांव चिंतूक पडलो ए तुज्या लागीं कितें आयडिया आसा तुका जाय जाल्यार हांव दाळा पासून बुटीक न्हाणूक तयार आसा ए, ताका तुज्या दाळा बुटीक न्हाणूक जायना जीसस जाता पूण दरेफेत आमी तांचो इतलो मोग आनी सेवा करूंक लागली जाल्यार ताका आमचो दुबाव पडचो ना शेडूल पडटलो अदीक बरें तुज्या बिल्डरा लागीं कित्याक विचारना कितेंय करूंक जाता जाल्यार तो तुका बरें तीच आयडिया दितलो सारकें तुजें सांगला ताका हांवें फाल्यां तुका घेवन ताच्या ऑफिसांत येवन मेवता म्हणून 4 करोडाची दरी जातली आमी 4 करोड एक सांग जीसस हा? तुझी मम्मा जरा थंय रावतली आमची सांगाता फ्लॅटात आमच्या सांगात फ्लॅटान एक पावटे घर आनी प्रॉपर्टी ताका विकल्या म्हणटोच ताका व्हरून ओल्ड एज होमात घालता मोचे लागीं म्हाका दिलेल्या दुधाचो दुडू मागता न्हय ती कोणूय हांवूय आपल्या पुताक दिलेल्या दुधाचो आनी दुडू मागता ताली तुवें केन्ना तरी आयकलां हें केन्नाच आयकूंक ना एक आवय आपल्या भुरग्याक दिल्ल्या दुधाची दुडू मागता ती दूध दिवपाचो तिचो कायदो सारकें आता चडची खबर केन्ना काय म्हाका ते 4 करोड म्हज्या हातार पडशे म्हाका जाय 4 करोड मेळ्ळे उपरांत पयलीं म्हाका वर्ल्ड वचूंक जाय कितें म्हणटात तुका जाय तूं या पूण पयलें आमी चिंतलेली आमची चिंतना चिंतल्या तशी जाल्या पुरो म्हणून देवा लागीं सदांच मागतली पण जीसस हा आमी वर्ल्ड टुराक गेली जाल्यार बाबा घरांत एकटोच पडटलो न्हय हांगा सारकें. आनी म्हज्या शिवाय तर कोणूच ना सगळे बरी न्हय आमी मिताली तुझो बाबा तो म्हजो बाबा ताका आनी आमी एकटी कशी सोडटली ताका बोलुया चल थँक यू शाडू आज कशीची खबर आडसात म्हज्या मेवलो आख्खो संसार ते गाय गोची 4 करोड पडट झाले Nasa maso mogota pise Moje lamruta sasombo Chile makamo Sai nakai Matoro mata Idan paula marukai आम्ही मातरी मातुसार करू Ormana sogle amche saamsoy एवढी करतली आमस्क मारू Ishi doishani moji mai pai सगळे माझी चढपण सोदरू एक पगार बांगार आमचे साथे घरवाना म्हातारी केल्यार मरू आता भितर वच आनी मोगान तिका भायर आपयला आनी उपरांत तिका च्या करून दी चल आज तांताणी या घरात डुकराचे मांस सुद्धा खाल्ल्या जाता खाऊ खाऊ ए
आई मामुशी मामामूळ बेजार जाते शी 1.4 करोड माझ्या हातात पडतोच शी आप चालत बोलते हे मिताली अगं बाबा दादा अगं रुमाल आणि बाबा दादा किती झाला ते सांग अगं किती झाला ते तुम्ही सांग किती फेक झालो असं हा किती ना भितो सगळं गेली तोडी खोई पासून कोणी काय नव्हता कोणाला बी विचारल्यावर माका कोणच काहीच सांगत अरे सोडू तर मेली पासून झाल्या मेली म्हणून सांगू ना म्हणून काहीच खबर नाही कोणी गेल काय म्हणजे भाऊ नाही आहाय म्हणून खबर ना मेलोय म्हणून खबर ना कोणी चालला सांग ना बाबा लायन आजलो कारण होय टीव्ही चे चोयलो मेरो हाता आता कोण मेरो हाता ते लायन हो बदा म्हणजे बा लायन खबर भाई कर गए कोई चल भर घाटी सुन जैसा तू की घाटी आंची से चल चेक एक्सक्यूज मी तुम गोयकार है ए हाउ साउंड असा नीस गोयकार तू कोण हा तू नीस गोयकार होय तू नीस गोयकार झाला आ ओरिजिनल गोयकार अरे रेडिया हो नीस गोयकारा मध्ये आणि ओरिजिनल गोयकारा मध्ये किती डिफरन्स असा किती दाडा किती म्हणा नीस गोयकारा मध्ये आणि ओरिजिनल गोयकारा मध्ये किती डिफरन्स जाय डिफरंट हा नीस गोयकार म्हणजे मरे हॉस्पिटलला जन्म आले आणि ओरिजिनल गोयकार नाही त्या घराका जन्म आले तुम्ही पोसावी पोशाता किती गायलो अरे हा तू पैसा नव्हलो किती मी लायन आतयला लायन कोयला मी टीव्ही चे अरे लायन रे मुगे घरात तू लायन आतल काय म्हणतो का किती अरे तुझ्या घरात लायन असा लायना हा लायना मुगे घरा लायना अरे तू किती तोकलेट सुटला अरे लायन जाऊन असा एक रानवटी जनावर लायन हा घरात धरून जायना अरे लायन म्हणता तो इलीगल ओल्डा केसाचो जनावर लायन नो लायन फेस अरे लायन तुका बापलोस घास मारतलो अरे तुका मी सोडतलो तो नानू अरे एकाच घासाक तुका काबार करतलो एकूच मनात लायन जाऊन असा रानवटी जनावर सारखे तुझे सासपाय तो रानवडी जनावर या बाईची मिठाई याची काढून जाऊ ती जनावरा याचे सासपाय आणि मुड्या सासपाय त्याने गाय वरानी बोलला जुना माग नाव जनावरू तो मुत भाव लायन त्याचे नाव ते लायन तुझे नाव आहे अरे लायन ओदोय लायन जाऊन असा एक रानवटी जनावर आमच्या गावाला मुनीस म्हणतो अरे तुला सांगला लायन जाऊन असा रानवटी अरे तुम्ही माझ्या मामा दाण्यात पहिल्या मोको आण दिल्ली आम्हाला सामाला राग म्हणून अरे हांव माझ्या मामा दाण्यात सोडता कितले दीस जाले म्हाका मेवच ना सांग म्हाका तिका पयला जाल्यार घरा आता तो कित्याक सोदून रे घरा आता तो कित्याक सांबाळ करून रे आता ना आता मामी डॅडी सांबाळ करून घुमता अरे तू माहित नाही वालोर रे तो कितनो रे खबरा आम दोघांक माहित नाही तो वालोर खबरा सांगा आमका माय ना देखून तू माय पाय असोल तू माहित नाही तो वालोर कितनो रे तो खबर ना ना तू खबरा तो हाली तो येता कशी असे की नाही आणि ते एकले हात घे बाय सार माईक सोड आणि गाराड तिचे पण दुख माग झाल्या यू नो लायन जाऊन असा रानवटी जनावर and I'm a fool I'm a lion असतात तुला तापता येतात दुसरा घास गेली चालेल गेली कोणी काय म्हणतं हे नासारी नानी नाताली अरे मी कोईसोर गेलेली आमको यार ते काम तो किती समय हां तू आमको 5 रुपये दिलो आणि तू असं आणि 5 रुपये मागले पासून 5 रुपये देऊ पाहिजे आमका वो आपल्या हाशा माय पाय पडना मग आणि आम कडकतलो आमको मोड अडतो तो आणि आई बाय समज जाय सोड गेली नू हा तो दुसरी बेटा दुसरी गेली तिसरी बेटा तिसरी गेली चौथी बेटा पण माय पाय तू सोडून गेल्यापासून दुसरी बेटा नाही की त्या माय पाय वन अँड ओनली वन नॉट टू गॉट इट
प्राइज वालोर एका होपार हा गो एका होपार हा अरे एक आवय आपल्या भुरग्याक आंडीर मारता एक बापूय आपल्या भुरग्या वयरिंगा हांदार मारता कित्याक जाणटो कित्याक जे पळय आपण चोयलो ना न्हू ते आपल्या भुरग्यांक चोयचे म्हण तूं मरे आवय बापूयचो मोग केदोन तुका कळटा जाणटो तूं बापूय जाता रे अरे काय बघा तू काय तुम्ही इतली उलयतात ती तुमका दोगांय भुरगीं आसात अगो तुम्ही जावन आसात आसा आसा आमचा हा कितली हॅपी हाय अरे मुखार असो होंडा हा पण जाण जाय पासून होंडा कित्या करून जायले भुरगी नाही कितली हॅपी हाय बरो तुमचे म्हाका एक सांगात तुम्ही माझ्या मामा दाडाक पळयला माझ्या मामा दाडाक तुम्ही पळयला चोय म्हणजे तुगे मामा डाडा आमचे बराबर शेरू झाला असलो न्हू कितें ती तो काय जेरुसलेम पावली Kalamche casa zaun, shaking sunny Sacramento. Sasnato contra Sankera, amigo Jibuka. Montad, gente van golnate, moruk zaina munisha. आमची लव्ह स्टोरी तुमका सांगो काय या भोग्यानी ऐका ती गुणकार Urbaiji, ekti suhaungi storatu molevi. Hachivar sorinamu, gadli bagabai gadli. आमका दोषी करून जायती तुफानालो डोलायले ताच्या गोरच्याची जायती ओकमानाची उतरां हांवें सोंसली कोणाचीच पर्वा करूंक ना कोतान त्रासांत जाली Moji makanago Gurchato purpur kaloma Gotta te bashi Fude sulli Ami sabun kasa Kazaramche gorgoran guru amche shite gorogna Das nasara gusle kazano Sumiri guri fogara Amche kaza Pigrace munon Waran kubro kori zaiti zara Auguri mun lokali kubro Kelu mun aven porva korugna Subi mazar Los pasun keli pur ami sangat surukna
मोगा खातीर जायतेच आमी दूख सोंसला मोगाचो पावोर सोबे बाजार तुमकां दाखोवन दिला गोंयच्या मोगयाचे काळीज करूंक आमी सोदिना कितली गोरीब मोगया आसा हजार जातात काडून रिणा मोगयांनी एकूच मनान दवरात हांसतली जायती आसात पूण दितलो कोण ना इगोर्जेन रेस्पेर जाता ताकाच काजार म्हणटात विसरोंक पावना नीज मोगया गोठाचो तर कोणाच्यान कांयच करूंक जायना नीज मोगया गोठाचो तर कोणाच्यान कांयच करूंक जायना मनीस न्हू केटोणा कोण करचे पडत केटना कोणाच्यान सांगपाक लागना आतां चोय हांव आदोगादूच म्हणलो पूण आतां म्हाका 50,000 जाय लॉस आतां सांगून देखून कित्याक म्हाका लायटी बील येयलो आहा आनी सांगितलो हाल तो 50,000 हारी कोणा डिस्कनेक्ट कोता लायटी कोणाक पण मागता लॉस घेसली दोन आई ना पेडे कर रा सर कसा गुड बरा बरे गुड कितें बरं खबर म्हळ्यार तूं मातशें कितें प्रॉब्लेम जालो सांग खबर तुका पातयेता आनी तूं तोंडा पातयेता कित्याक मातशें आमकां सांगत तें दुसऱ्या सांगनाका ना जाल्यार ना पूण दुसऱ्या सांगनाका एक पण मुस्तोणा पडे भायर पडा येला तोंडा पातयत म्हणून हांवें सांग तुला जाणपरी हांव नको मुगे बायलेन आनी भुरग्यांनी कितें उजा केलाय थिंग मरे लायटी बील 50,000 येना होय आनी हाल तर हांव फारीक कोना जाल्यार डिस्कनेक्ट करता म्हणा ताका लागून बरें लज सोड सांगता 50,000 हांव कित्याक म्हळ्यार प्रदीप घेना केस पूण सगळ्यान बात करता मागीर 50,000 तू शिकतो तू आमगे मनीस बरे तू 50,000 जाय मरे बरें दिसना रे कित्याक आदोगाद न्हू रे लोकांगे केस सगळटा आनी म्हाका चडशे रातीचे केस येताय वाच पेटे ते केस सगळो बरी जायताय ताका लागून ते बरें करूं मातशें सांबाळ कित्याक कोण हांव कोणा म्हणजे भायर पडले ना मागीर मेळना न्हू प्लीज ओके जाय ओके डन न्यू इयर कशें केलें न्यू इयर सारकें बरें आता हुई वेळा मत गो तू मग माशे हेल्प कर मग माशे 50,000 आले ती माशे प्लीज नाही दिला ओ एकूच मिनिट फुडी या मुगो अगो दोतर 50,000 गरज पड वयता एक लायट कातता आतां 50,000 लायट कातता न्हू कितले सारखं भिकाऱ्यास मध्ये सारखं होतं आपल्या पैसे भिकार मध्ये सारखं मुन्नाय घादा झिरो जालें आसा न्ही किती केलं रे तुवें किती केलं किती तोंड रे तुजें आतां आतां तुजें इतून एक्सिडेंट केलो बऱ्याचें कोणा सांगनाका ते सांगितलें बरें कोणा म्हणपा ना आतां तुका काय सांगता रे दुसरे बायले सांगना लोकां बायलां सांगना ना पूण बायले तोंड बरें रे ते हाली बायले सांगना बायल मुको झगडटा न्हू होय होय न्यू इयर कशें केलें बरें न्यू इयर बरें केलें कसा गुड घराको गेलो कोण नाही तुही ना बायलूय ना ते हाता मेळून गेला एक पर्सनल प्रॉब्लेम जाले सांग एक हेल्प कर रे रोकडो दिता हे आमगे घर कितें ते म्हाका एक 50,000 आले भेटले 2 मिनिट फुडी या मरे आताच 50,000 त्याग दिले 2 मिनिट फुडी ना म्हणले हांव एक दिले किती मनीस रे तू सांगेल बरं ऐकले कोणा मुळात तू बायले सांगितले बरं आता काय सांगता रे वो न्यूज पेपर बरं आताची हा कमरे म्हणजे आता होपर करता मला असं तोंड दवता तू ते मागले म्हणून मागली ते बरं मुची चीत पडतो तो कोण रे आदो का पप्पा दोघूच जाणां सांग रे आणि कोणा सांगलाय ए दिवाळी बरे सारखे बरे दादाजी बाप गुड तू का सोडू पावता ऍक्च्युअली
तू परत सदां सांगूंक येतालो हय. तू झोप पा मरे हय. सारको रिती कृष्ण म्हाका ना शेरशालो तुला सांग. तू केन्ना ना म्हणून जाणो तू ना म्हणटा हांव. म्हाका घरचे 50,000 जाल्या मेळो तू दोन दिसांनी दिता तिनूच मिनीट फुडें येवपाक सांगता म्हणटा. तिनूच आत्ताच दोतरा दिले आत्ताच एक दिले कितें होय होय रस्त्यात मरोय ना बार पडलो तुझ्या पायरी मरो झालो तुका जिरापी गायल्या मनात दिलो केन्ना बाबा मनात मुनीस रे तू किती मुनीस रे आणि होराटूक सांगता मुगो मरे उतरा नाही हा चाय चमक सांगताले ए सरे पपाय तोंडा शिपी मुनीसाचे पाच लागू तेरा हाव तू पाटलो तू कितका पळेस तू काय कोण ए मुछा मरे कोण दारे केन्ना फुलं गेला तुझ्या पुन्हा सदा आणि असं दुसऱ्या केतना कोणाला दुसऱ्या कोणाला नाही माका तू याची तू सांगू नो ए म्हाका मातशें हेल्प कर म्हाका 50,000 जाय अरे तू 4 मिनिटं लेट येलो आता शकले ही जरा सारखीच खंय सुमार केली काय म्हणता हांव ही दोगांची आज बारा दीस जाऊन गेले तांची कांयच खबर ना बाबा कितें वाचलो पेपराचेर अगो पळयतालो गो त्याचा फोटो काढून पेपर राहिला काय म्हणून आयला खाना आयला नाही पहिल्या पानार ना आणि मरणाच्या पानार म्हणजे ती खंय तरी जिवी आसा मरूंक ना ती खंय तरी गेलं ते तरी कळूंक जाय आसलें न्ही आमकां खंय तरी आसतली गो पूण तूं कित्याक इतलें टेन्शन घेता हांव टेन्शन घेता तें म्हाका तांचो मोग आसा म्हणून न्हय बाबा तिचे कडेन कितले भांगर आसा तें जाणा तूं सवण आसा खंय हय तिजसान सांगलो बाबा तिचे कडेन खूब भांगर आसा म्हणून एक पाव तिचे सगळे भांगर म्हाका मेळ्ळे मागीर ती खंयसरी वचूं मारून म्हाका कित्याक पडटा वाची गरज ना ते सगळे भांगार तुझेच अगो तिका काय न्ही तूं आसा ते भांगार तिका दिवपाक काय ती मरून फोडान वयताना भांगार घेतली गो हे आद्यानी कोणाक दिले बी जाल्यार तिणे जीसस एकटो सुट्टी काय जाणे गो आणि भांगार तुमचे समजे तू पिवपाची गरज ना भिवपाची गरज ना नाही बाबा पण भिवपाची गरज आसा बाबा तू तिका वळखूंक नको ही म्हाका लायक करना आणि हांवूय तिका लायक करना तर तिणे आपले सगळे भांगार आपल्या बहिणीच्या चेडवाक बी दिले जाल्यार मागीर म्हज्या तोंडात कितें आले खातीर म्हाका जाय ती परत घरा आयली एक फावट ती घरात आयली आणि ते 4 करोड म्हज्या हातान पडले म्हणटच हांव तिच्याच हाताक धरून तिकाच भायर घालतली ह्या घरांतले आयले तुम्ही किती खबर पडली तांची होय खंय आसत ती ही दोगांय आमकां सांगत आसतना जेरुसलेम पावली जेरुसलेम पावली होय अशें म्हणून तुका कोणी सांगला रासायनात सांगला हे म्हाका वाटेर मेळलेले ही ताच्या सांगाता जेरुसलेम आसली पूण ही सगळी पावली पूण हीच घरात कित्याक पावता हे म्हाका समजना. कितली कपास्ती म्हातारी अरे हांव पासून हांगाच्यान बेंगलोराक वचून भिता आणि ही कितें काय म्हणल्यार हांगाच्यान जेरुसलेम पावली तुवें ताचे लगेज पॅक करून दवरल्या न्हू हय जरा सांगू काय चलाड बाबा ताची बॅगात घेवया पडया आता करून येताना ओल्ड एज प्रोविटोरिया ताचे ऍडमिशन करूनच आयला एक पावट आयली म्हणटोच ती लागींच ताच्या हातात दिवन ताका घरातली भायर घालता पळय बाबा हाडली पळय ही 2 बॅग आसली आता आसताना हांव जालो वडील ह्या घराचो असा तुझी चुकीना तुम्ही खूय गेलेली आणि कोणाक सांगून गेलेली या मागच्या चढाचा उपसाता आम्ही खूय गेलेली आणि कोणाक सांगून गेलेली हे तुका सांगो तू आमचो कोण हे आमच्या पयली झाडा जावंक जाता भूत हांव तुमचो भूत तू आमचो होय कसलो पूत आपल्या कशा माय पाय रोडयता आणि आपले घर काय नाही काही सासूपाय काचयता तसलो पूत कसलो भूत तू आमचो कसलो भूत तू आमचो आमकां जेरुसलेम वचोंक 4 लाख मागल्यात दिना पूण सासूबाई ताच्या घरात पेंट मारून ताणें 3 लाख मागल्यात ताका काडून 4 लाख दिता कसलो भूत तू आमचो तुम्ही जेरुसलेम गेलेले म्हणून होय गेली आम्ही जेरुसलेम जेजूक त्यो ना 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 तुम्ही जेरुसलेम जेजूक घरा वचूंक ना तुम्ही दोगांय हनीमुनान गेल्ली हनीमुनान बाबूराव
अरे हानिमुना वयर उलोवपाची तुजी इजाद उरल्या रे आता ते कुडीचे नदर मार आणि तुका एकूच सांगता जेरुसलेम हानिमुना वचना जेजूक मेळोंक येता चलो मारे तुम्ही ही पळय तुमची लगेज पॅक करून दवरल्या हे जावन आसा पेपर प्रोविदोले ओल्ड एज होमात तुमचें ऍडमिशन केला आता तुमच्यानी वाचूंक जाता धर आमची लगेज पॅक करूनच दवरली तुम्ही होय एकदम बरे केले बाबा एकदम बरे केले आमची लगेज पॅक करून कित्याक आमकां आनी ह्या घरान रावूंक नाका आमी वेतात आमची लगेज पॅक केली ती बरी केली तुमची लगेज पॅक केल्या न्ही तुम्ही होय तुमची करून ना तुम्ही मॅम हे घर सोडून आम्ही नाही पण तुम्ही वतात आम्ही याच संशोधनात राहतो ओ आय सी तुम्ही याच घरात रावलेली होय दिशा रिअल इस्टेट अँड डेव्हलपर्स वखदा रे तू होय अरे माझो फ्रेंड तो म्हजे घर आणि म्हजी आख्खी प्रॉपर्टी हांवें ताका 4 करोडांक विकली अरे तुवें ताका विकले होय हांवें विकले कोणाक विचारून काय देणार मी तुका विचारूंक जाय आसलें होय कित्याक कित्याक हांव तुमचो एकलोच पूत म्हणटोच कायद्याने घर आनी प्रॉपर्टी मोची जाता देखून सारकी ऑफकोर्स तू हे घर आणि सगळी प्रॉपर्टी तुझीच जाता कोणे ना म्हटलें भुरग्यांना आम्ही जिवी असताना न्हय आम्ही मोदतो आम्ही हे घर आणि प्रॉपर्टी ताका विकली कित्याक आमचे फुडाराचे दीस सारूंक आमचे लागीं तुडूना आणि आमचो एकलोच पूत आमकां पळयना देखून अगो हे घर तुवें विकले अगं तुम्ही म्हजो चिंतलालो तू जे चितू तू म्हजो कोण म्हजो कुपार अगो आता हांव खंय रावतलो अगो ह्या घराचेर पत्ती येवन हांवें मागीर घर विकली बाबूराव तुझ्या घरात पेन मारूंक तुका 4 लाख जाय म्हणून म्हज्या पुता लागीं वचून तुवें मुळी जावन साखर खाल्ली न्ही समज ती मुळी आमच्या पांया पोंदा पडली आनी आमी तिका चिट्टून मारली प्रवत एरिया ओल्ड एज होमान तुम्ही आमची ऍडमिशन केलेली आसा न्हय आता आमचे नाव पुसा आणि तुमचे नाव बरोयात तुमच्यानी सुसेगाद वचोन तुवें रावंक जाता अरे बाबा हांव वयता अरे हांव परत बेंगलोराक वयता भावाशी हांव वयता भावा कडेन वयता आणि आम्ही तुमच्या पळयात तुमी अरे हे बाबा घालूस म्हज्या मोगाचे गोरकारा सांग म्हजे मोगाचे गोरकांनी 4 करोड आसात आमचे लागीं होय आम्ही फकत जेरुसलेम पळयला ही पाट आमी फळ तुका केलं तुका जाय तुवें या म्हजे गोरकांनी पयलीं काजा जाण आमी 2 जाण आसली उपरांत आमी 13 जाणां जालीं आतां परत आमी 2 जाण हम और तुम और हम ही या तुझ्या घराची चाल तुका जाय तेन्ना हे घर मोडून तुका जाय तेची बिल्डींग बांदून आमी रावना आमी आतांच वेतात हे घर सोडून पूण आमकां घरांतली भायर काडपाचें काम देव बरें करूं तुका कोण तुम्ही केन्ना वाशता जिजस दादा बाबा दादा म्हाका माफ कर हे घर आमचें आनी तूं पुतूय आमचो जावन म्हाका सांगनासतना म्हजें हे घर आनी प्रॉपर्टी ताका 4 करोडांक विकून आमकां ओल्ड एज होमान घालूंक सोदतालो न्ही तूं म्हाका माफ कर बाबा चुकलो तू चुकोवंक ना पूण आमी चुकली तुका जिजस नांव घालून तुका जिजस नांव घालून आमी जेजूच्या नांवाक अपमान केलो तुका जिजस न्हय पूण जुदास नांव सारकें जपता भुरग्यांक जल्माक धाडपाचो तांकां न्हेसोवपाचो बरें तें शिकोवप दिवपाचो हो मायपाचो कायदो न्हय जाल्यार भुरग्याचो कायदो कितें भुरग्यांक कायदेच ना भुरग्यांक सोडीचो जल्मान हाडून माय पायन डस्टबिनान वो रस्त्यार खंयसरी सोडली जाल्यार लोक तांकां अपमानाची उतरां दितात भुरग्यांक पोसूंक जायना जाल्यार जल्मान कित्याक हाडटात काय म्हणून आनी पुलीस ते माय पाय सारकी सोदून काडून कडक सजा दितात जेन्ना भुरगीं
भुरगीं आपले जाणटे माय पाय घरातली भायर घालून रस्त्यार उडयतात तेन्ना कितें? भुरग्यांनी आपल्या माय पाय रस्त्यार उडोवपाचो कायदो आसा? मिस्टर कालोस सरकाराचो कायदो आसा जरी भुरगीं आपल्या माय पाय त्रास करता जाल्यार माय पाय पुलीस कंप्लेन करून भुरग्यांक भितर ओडून जाता पूण कित्याक सांग माय पाय अशें करिना कित्याक भुरगीं माय पायची गिरेस्त काय म्हणून भुरगीं माय पायचे गिरेस्तकाय झगडटात तेच भाशेन माय पाय बी होक ना आपल्या भुरग्यांचे गिरेस्तकायेक झगडोंक हांगा आसलेल्या दरेक माय पायक हांव विचारूंक सोदता आनी म्हाका तुमचो जबाब जाय जर तर भुरगीं आपल्या माय पाय रस्त्यार घालतात जाल्यार माय पाय होक ना भुरग्यांक घरांतली भायर घालून देव बरें करूं आयकलां न्ही तुमी जी भुरगीं आपल्या माय पाय घरांतली भायर घालतात त्या भुरग्यांक माय पाय बी घरांतली भायर घालूंक जाय हो माय पायचो